समेस्ता माये मगाचो योगाय कोकणी भाषा मंडळ आयोजित कोकणी वाचन विश्व या कार्यावळीत तुमका सगळ्यांक माये मगाचो योगाय. इष्टानो, कोकणी वाचन विश्वाची ही नववी कार्यावळ. देखून या कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले सगळे विद्यार्थी, लेखक अशे समेस्तांक माये मोगाचो योगाय. इष्टानो, प्रत्येकाच्या जिणेंत वाचन हे खूब गरजेचे आसा. मनशाच्या बौद्धीक विकासाची बुनयाद ताच्या वाचना वरवीं घटमूट जाता. चिंतन, विचाराचे मंथन तशेंच बरे तरेन सगळें जातलें जाल्यार मनशाचो वाचनाचेर गाभो आसप अत्यंत गरजेचे. देखूनच युवा साहित्यीक आनी हेरांची वाचन प्रणाली पकदस्त करपाच्या उद्दिश्टान कोंकणी वाचन विश्वान हो उपक्रम चालीक लायला. देखून हो जो उपक्रम आसा ती एक फक्त माची जायना जाल्यार ती एक विकासा वटेनचे पावल जाता. साहित्य हे समाज प्रबोधनाचे मुखेल माध्यम जावन आसा. लेखक ती साहित्य कृती अतिशय कृतीशील रितीन वाचका मेरेन पावयता. एक गजाल आमी सगळे जाणा की प्रत्येक वाचका भितर खंय ना खंय एक आस्वादक लिपिल्लो आसता. तो आस्वादक कितें करता जाल्यार त्या साहित्य कृतीतले गूण वा दोश ते पुराव्या सयत स्पश्ट करपाची तांक बाळगिता. फाटल्या कितलेशेच म्हयने आमी कितल्योश्यो चर्चा, सत्रां, कार्यावळी, आख्यानां आयकली. पूण इश्टानो, आयच्या ह्या कार्यावळीन मातसो वेगळो भेस नेसलो. आयज ह्या कार्यावळीत आमच्या मदीं 12 मानेस्त आसात. हे मानेस्त आपणाक जे पुस्तक आवडटा त्या पुस्तकाचेर आपले उलोवप करतले. पूण इश्टानो, हे उलोवप आसतले ते समिक्षणात्मक उलोवप आसचे ना. जाल्यार तो जो सादरीकरण करपी आसतलो तो ते पुस्तक आपल्या कित्याक लागून भावले आनी अशें कितें आसा त्या पुस्तकान जे हेरा परस त्या पुस्तकाक वेगळें करता ह्या सारक्या मुद्द्याचेर आपले उलोवप करतलो. देखून हे सगळे मानेस्तांक तशें तुमी जे ह्या कार्यावळीचो आस्वाद घेवन आमच्या मदीं जमिल्ले आसा तांकां सगळ्यांक माये मोगाचो योगाय. जे जे मानेस आयज हांगा सादरीकरण करतले तांची वळेरी अशी जावन आसात: सोनाली चोडणकर, रेमंड डिकुन्ना ताकोड, पुजा लक्ष्मीकांत भांडारे, मानसी धाऊसकर, राणी कामत, देविता ईश्वर खुळे, प्रितंका मांद्रेकर, ईशान कुराडे, अभिजीत पागी, ईशा मधुसूदन लवंदे, वैदेही झारापकर आणि रिया बेंगलुरकर. सगळे सादरीकरण करप्यांक माये मोगाचो योगाय. देखून आता चड वेळ फगडाय नासतना सरळ आमी ह्या कार्यावळीक सुरवात करतात. त्यान पयली हांव सगळे सादरीकरण करप्याक लागी मागता की तुमकां जी वेळ मर्यादा दिल्या 3 ते 5 मिनटां त्या वेळ मर्यादेक धरूनच तुमी आपले उलोवप करचे. देखून फुडल्या सुवातेर ह्या कार्यावळीचे जोड संयोजक बाय प्रणिता रेडकर हाच्या लागी मागता की ताणें सुरवातीच्या मानेस्ताची वळख करून दिवची आणि मानेस्ता लागी मागता की तांणी आपल्या सादरीकरणाक तयार रावचे. बाय प्रणिता, फुडली सुत्रां तुजे कडेन. समेस्तांक म्हाजो नमस्कार. माझे नाव प्रणिता रेडकर. प्रत्येक दीस आमकां एक संद दिता कितें नवें करपाची, कितें नवें शिकपाची. तशीच कोंकणी भाषा मंडळ कोंकणी वाचन विश्वाच्या वाचन मोगी खातीर आपल्या आवडट्या पुस्तकाचेर उलोवपाची संद दिता. खंयची साहित्य कृती यशस्वी जातली जाल्यार ती चर्चेंत येवप खूब गरजेची. आयज वाचन मोगी आपल्या आवडट्या पुस्तकाचेर उलयतले आनी आमच्या गिन्यानांत भर घालतले. सगळ्यांत पयली आपले आवडटे पुस्तक आमच्या मुखार सादर करपाक येतात बाय सोनाली चोडणकर. ही व्यक्ती भांगरभूंय वाचप्यां खातीर वळखीचीच आसतली, कारण फाटले 8 ते 9 म्हयने जाले तिचे भांगरभूंय ह्या कोंकणी दिसाळ्यांत सुंदरशे सदर चलता पुस्तक परिक्षणाचे. त्या भायर बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्राची वांगडी म्हण ती कार्यरत आसा. क्लारिसा वास ए मोरेनोस ही संशोधन वृत्ती हो भाषाशास्त्राचे तिणे कोंकणी अकादमीत प्रकल्प सादर केला. तिणी निवडिल्ले पुस्तक म्हळ्यार दत्ता नायक हांचे जिणेचे तत्वगिन्यान सांगपी सावित्री ही कादंबरी.
मागताबाय सोनाली चोडणकर हांचे कडेन तांच्यांनी आपले उलोवप सुरू करचे. नमस्कार, हांव सोनाली चोडणकर आनी आयज हांव तुमचे मुखार भौमानेस्त दत्ता नायक हांची सावित्री ह्या कादंबरीचेर म्हजे विचार मांडपाचे आसा. भौमानेस्त दत्ता नायक हे एक तत्वचिंतक, गंभीर सामाजीक विशय मांडपी प्रबोधनकार, समतावादी विचारसरणी आपणायले एक कृतीशील लेखक, तेच वांगडा काव्यमय शैलींतल्यान संवाद साधपी ललित लेखक, एक वेवसायीक आनी कलात्मक प्रवासी. सावित्री ही तांची पुरोगामी विचारसरणी, समतावाद आनी अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याचो पुरस्कार करपी कादंबरी आसा. सावित्री ही दत्ता नायक हांची कादंबरी संजना पब्लिकेशन्सान 2017 वर्सा उजवाडाक हाडली. गोंयच्या सारस्वत समाजाचे वैचारीक, तात्वीक बदलांचे, घडामोडींचे चित्रण करपी ही कादंबरी आसा. जिणेचे तत्वज्ञान सांगपी, समाजात जागृताय हाडपी, बायलेक आपल्या अस्तित्वाची, स्वाभिमानाची जाणीव करून दिवपी ही कादंबरी. जिविताचो व्हड पट दाखोवपी 243 पानांची ही कादंबरी गोयच्या काय प्रश्नांक वाचा फोडपाचो यत्न करता. समाज वेवस्था, फुड्डो विश्वास, फुड्डे समज, जातीभेद, बायलांचेर जावपी अन्याय, भ्रष्टाचार हांची पाळामोळां उमटावन काडपाचो यत्न कानमंत्र ही सावित्री आमकां दिता. गोंयच्या सारस्वत समाजातल्या एक तेजस्वी बायलेची सावित्रीची ही काणी. मनशाक कोणाचोच आधार घेनासतना जगपाक कळूंक जाय, दर एके बायलेक आपली राखण करून कळपाक जाय ही बापायची शिकवण घेवन वाडिल्ली. रामायण, महाभारत, पुराणां, बुद्ध चरित्र ह्या ग्रंथांच्या वाचनातल्यान घडिल्ली सुसंस्कृत सावित्री लग्न जावन घोवाल्या घरा वता. व्हडल्या घरांतली मनशां मनाने हळूच आशिल्ली सावित्रीचो घोव सदानंद. सदानंदाची आवय भाव नरसिंह आनी ताची बायल वसुंधरा अशा 5 जणांचे ल्हान कुटुंब जरी आसले तरी ह्या व्हडल्या घरांत खूप जणांचे येवप वचप जाताले, तातूंत सुटके जुजारी आसताले. आवयचेर प्रचंड प्रेम करपी, घर मान सांबाळपी, गोंय पोर्तुगीजांच्या शेका तळांतल्यान मेकळे जावचो हो हावेस बाळगुपी, सुटके जुजाऱ्यांक मदत करपी, आश्रय दिवपी सदानंद सावित्री कडेन मात केन्नाच मेकळेपणान उलयलो. घोवाची माया, प्रेम हांकां वंचीत उरिल्ली सावित्रीची कूस उजना तेन्ना अंधश्रद्धाळू सदानंद देवस्पणा प्रसाद पाकळी हातून इतलो गुल्ल जाता की सावित्री चली जाली ती देवाचे कृपेन म्हण आंगवण फारीक करून पोरसांत मारुतीची देवळी बांदता. नियतीचो खेळ एक योगायोग हांगा दाखयला, तो म्हणल्यार ह्याच देवळेंत पेटपी अखंड ज्योत सावित्रीच्या 6 वर्सांचे चलयेचो जीव घेता. आपल्या पोटाच्या भुरग्याच्या मरणान कोसळिल्ली सावित्री मारुतीची देवळी म्हणून मूर्त दुसरे कडेन हालयना, तो मेरेन प्रेताक हात लावंक दिना. अंधश्रद्धे आड झगडपी, प्रवाहा विरुद्ध वचपी सावित्रीचो दिश्टावो हांगा घडटा. सावित्रीक दुसरो चलो जाता ही आंगवण फारीक करपाक सदानंद तोच पूत सिद्धार्थ 8 वर्सांचो जातकच ताका चाफेगाळ मठाच्या स्वाम्याचो शिष्य म्हणून दिक्षा दिता. सावित्री सोशीक आसाच, पूण जेन्ना तिच्या सोसणिकायेचो अंत जाता तेन्ना ती पेटून उठ्ठा. आपल्या पुताचेर, आपल्या मातृत्वाचेर जाल्ल्या ह्या अन्यायाचो सूड घेवपा खातीर ती सदानंदाचो म्हळ्यार आपल्या घोवाचोच बळी घेता. अशे तरेन पूर्ण घर उद्वस्त जाता. अस्वस्थ जाल्ले सावित्रीक सहानुभूती काकूट नाका. आपल्याच दुःखांक वेंगावन बसपी, साचेबद्ध जीण जगपी सावित्री नासताच देखूनच वेगळी जीण जगची म्हण ती गोंयच्या सुटके झुजात वांटो घेता. गांधींच्या विचारांचो सावित्रीच्या मनाचेर परिणाम जाता.
आणि आपल्या हातात जळल्या आपल्या घोवाचो आणि एका पाखल्याच्या खुनाची ख्यास्त स्वतःक दिवपाक म्हण सावित्री 25 वर्सां तिहार जेलीत बायलांक शिक्षण प्रशिक्षण दिता. सावित्री ती साध्वी सावित्री मेरेनचो हो प्रवास म्हणल्यार सावित्रीच्या कर्तृत्वाचो प्रवास आसा. दुसरे वटेन सावित्रीचो आदवोगाद भाव सुशील सिद्धार्थाक ताफेगाळ मठाच्या बंदखणींतल्यान मुक्त करता आणि सिद्धार्थाच्या जिविताक एक वेगळेच वळण दिता. पुरोगामी विचारांच्या सुशिलाच्या घरात एकाय देवाचो फोटो वा मुहूर्त नाशिल्ली देवाकूळ नाशिल्ली. घरात बुद्ध महात्मा गांधी ज्योतिबा फुले सावित्रीबाई फुले डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जवाहरलाल नेहरू हांचो वणटीक फोटो लायिल्ले आसताले. अशा वातावरणांत सिद्धार्थ वाडटा घडटा. सखोल वाचन मनन तातूंतल्यान नवे नवे संदर्भ मेळत वता. मुखार वचून सॉक्रेटिसा पासून बर्टांड रसेला मेरेन अस्तंती तत्वज्ञानाचो अभ्यास तो करता. बौद्ध तत्वज्ञानाचो लोकायत तत्वज्ञानाचेर आशिल्लो प्रभाव हो विशय घेऊन PhD करता. आपल्या ज्ञानाचो सारस्वत समाजा खातीर समस्त गोयच्या समाजा खातीर उपेग जावचो देखून साफेगाळ मठाचे स्वामीपद स्विकारता. सिद्धार्थ कसल्याच पूजा कर्मात वाटेकार जायनासतना गिन्यान सामाजिक प्रबोधन आणि समाज कल्याण या मळांचेर तो सारस्वत समाजाचे खेरीत फुडारपण करता. सारस्वत देवळांचो सर्वाधिकारी ज्ञानाथ्यान सिद्धार्थ 3 महत्वाचे निर्णय जाहीर करता. राज्यातली सारस्वत देवळां हिंदू धर्माच्या सगळ्या जातींक उक्ती करता. रजस्वला बायले देवळांत वचपा वयली बंदी काडटा. देवळाचे महाजन जावपाचो अधिकार बायलांकूय दिता. अशे क्रांतिकारी निर्णय पचोवंक शकनाशिल्ले सनातन संस्थेचे वावुरपी ताचो गुळयो घालून खून करता. सिद्धार्थाचे उरिल्ले काम सावित्री पुराय करता. शेकड्यांनी वर्सांचे पुरुषी संस्कृताये आड ती झुजता. भौशीक चळवळीची गुढी उभारता. पुरोगामी विचारांचे पुरस्कार करपी ही कादंबरी आसा. कर्तृत्वी बायलेची प्रतिमा उभी करपी स्वातंत्र्य समता आणि अधिकार हांची जाणीव करून दिवपी ही कादंबरी आसा. दामोदर मावजो हांच्या कार्मेलीन कादंबरीत सबंद कादंबरीभर आमकां कार्मेलीन दिसता पूण सावित्रीन अशें जायना. कादंबरीची सुरवात आणि शेवट जरी सावित्रीन झालो तरी सिद्धार्थ हेच पात्र मनाचेर चड प्रभाव घालता. सिद्धार्थ बौद्ध तत्वज्ञान मांडटा तेन्ना स्वता दत्ता नायकूच आमचे कडेन उलयता असो भास जाता. येदे व्हडलें तत्वज्ञान सादे सोपे पद्दतीन मांडिल्ल्यान ते परिणामकारक थारला. ह्या तत्वज्ञानाक लागूनच सिद्धार्थ हे पात्र वाचप्यांच्या मनात एक वेगळोच जागो निर्माण करता. सिद्धार्थ जे बौद्ध तत्वज्ञान मांडटा तेच ह्या कादंबरीचो केंद्रबिंदू आसा. या कादंबरीच्या शेवटाक एक आशावाद निर्माण करता. गोयच्या फुडाराच्या भविष्याचे चित्रण लेखकान केला. काल्पनीक म्हणून बरयल्लो हो विषय वास्तवात खरो झालो जाल्यार तेच सावित्रीचे खरे यश आसतले. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाय सोनाली सोडणकर. तुम्ही सदचे वरी खूप सूक्ष्म पद्धतीन तुमचे विचार आमच्या मुखार मांडले आणि खरेच काल्पनीक हे कथानक जर वास्तवान आयले जाल्यार सावित्रीचो खरो यश जातलो. परत एकदा तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कोंकणी भाशेची मुळां गोंय तशेंच गोंय भायर सुद्दां पातळिल्लीं आसा आनी समेस्त कोंकणी समाज कोंकणी भाशेच्या उदरगतीक लागून एकवटान वावुरता. अशेंच बाब रेमंड डिकुना ताकोडे पिंगारा ह्या कन्नड हफ्ताळ्याचेर ते मुख्य संपादक म्हणून वावुरतात. अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य परिषदेंत ते वांटेकार जाल्ले आसात. तांच्यो 3 कादंबऱ्यो बली एटेविते शाली मोगाचा प्रकट ह्यो तांच्यो 3 कादंबऱ्यो. जनवाहिनी ह्या कन्नड दैनिकाचेर तांच्यांनी काम केला. फाटली 3 वर्सां सावन V4 न्यूज लाईव्ह 24/7 चॅनलाचेर संवसारांतल्या कोंकणी समाजा खातीर ते कोंकणी भाशेची नखेत्रां ही कार्यावळ
पोस्ट करतात आज ते आमच्या मुखार आपल्या मोहाळ उतरांनी तांच्याच काव्य संग्रहाचेर मू ह्या नावाच्या काव्य संग्रहाचेर उलोप करतले. हो काव्य संग्रह कन्नड तशेच देवनागरींत लेगीत उपलब्ध आसा. मागता बाब रेमंड ताकोडे हांचे कडे तांच्यांनी उलोप सुरू करचे. देव बरो ब्रेस्तार देव भोगचनो. कोंकणी भाशण मंडळ गोंय हांच्या प्रयत्नान अन्वेषबाय गौरांग आनी प्रणीत हांच्या मिनतेन उबे केल्ल्या ह्या कार्यांत भाग घेवन म्हाका खुशी भोगता. आनीक हांगा आसल्या समेस्त उलोवप्यां विशांत आयकून भोव दादोसकाय भोगता. फाटल्या 35 वर्सांनी 35 इयर्सांनी हांवें एक सुमार 350 ते 350 कविता बरयल्ल्यो आसात आनी विंगिंगड रितीचे साहित्य रचल्ले आसा. आनी तांतले 24 कविता विंचून आयच्या दिसा हांगा प्रस्तुत केल्या. आनी ताचे त्या बुकाच्या संग्रहाचे पुंजाचे नाव आसा मऊ हनी. आनी ह्या पुंजान ह्या बुकांत कविता मोगाच्यो मात्र आसात. त्यो मोगाच्यो काजराच्या मोगाच्यो ह्या काणकोणा आमी संमेलनाक आयिल्ल्या थंयच्या गोंय लोकांचेर आमी कशे मोगार पडल्या म्हणल्या विशयांत आसा. आनीक इतर सबार विशयाचेर मोग म्हणलो एक विभिन्न आमच्या आमी वर्सा एक पावटी विंगड विंगड रितीन मोगाचेर करता हाच्या विशयांत मोगाची मात्र ओटू करून मोव मोव म्हळ्यार हानी समेस्तांक पसंद जावचे एक पानक एक कवप आनी हाका कशें पुरक जाता म्हणल्या विशांत ह्यो कविता आसात. ह्या कविताक हांगासर मंगळुरांत संस्कृताचो डॉक्टरेट केल्लो अरविंद शानबाग आसा ताणें देवनागरींत विमर्श बरयल्लो आसा. आनी कन्नड लिपींत आमचो प्रितम किरे हाणें ताचो विमर्श बरयलो आसा. सगळ कविता वाचत आमी 2 बसांनी हांगासर खंयचेय साहित्य बरयचे पडटा कोंकणीचे. कित्याक म्हळ्यार आमचे मूळ गांव गोंय आनी थंय देवनगरी गोंय भाशा मंडळ जावं हे अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य परिशिश्तान उपयोग करता. आनीक कन्नड कित्याक बरयचे म्हळ्यार कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादमी कन्नड अक्षरां मात्र मान्यताय करता. त्या देखून आमी कन्नडांत वापस बरयचे पडटा. त्या देखून हो कविताचो पुंजो दोनी भासांनी आमी तयार केला. आनी 24 कविता हातूंत घालून हरियकल्याच्या पसंदेक येवच्या खातीर हांगासर केला. पयली कविता तुमकां वाचतना कळीत जावंक पुरो एक आलोचन येवंक पुरो. मोग म्हळ्यार कितें? काजराच्या पयले रती काजराच्या पयले रती नवरो ह्या ताच्या ताच्या स्त्रियेक नवऱ्यान ताच्या हुकलेक एक 17 सांगची आपणाच्या घरच्यांच्या मध्ये आपणाक असली जबाबदारी दाखोवन आपणाच्या घरच्या मध्ये ताका असली जबाबदारी दाखोवन सांगची एक ल्हान कविता अशी आसा. हळूहळू हुळहुळून ह्या कवितेचे नाव हळूहळू आवाज करिनाका गो हुळहुळ्या. पहिल्या राती हुळहुळे कशे आसतील कळीत ना. हळूहळू आवाज करिनाका गो हुळहुळ्या किडके देगेन मानसो गो किडकेच्या देगेन मानसो गो किणकुळ्या. खिडकेच्या देगेन मानसो गो किणकुळ्या माय करी निदना गो तिच्या प्रायत की तिका न्हीद उणी देखून माय करी निदना गो दोळ्या आड परतल्या. दोळ्या आड परतल्या मात मानसो रडच्या किरकिऱ्याक आमी आवाज केलो तर मानसो रडच्या किरकिऱ्याक उडा साडीस तिच्या भरतरा सरल्ल्या देवादीन जाल्ल्या भरतराक उडा साडीत देखून आमी जागृत करी जाय. फुसफुसे करिनाका गो फुसफुसे करिनाका गो माम निदला सोप्या पेळेरी वाऱ्या खातीर भायर माम निदला सोप्या पेळेरी खाटा कोंबे घेवन खाटा कोंबे खावून कोरोस रुचीन पायकोरी.
तो खरो सुरुचीन पैकोरी उमे आवाज ना कागो उमे आवाज ना कागो भावोज भावाची बायल मंदिरेर देगेरी भावाची बायल भावोज मंदिरेर देगेरी विदेशांत आसा तिचो परतर विदेशांत आसा तिचो परतर पिनगत काय निदेरी पिनगत काय निदेरी कुसू कुसू कुसकुसो कुसू कुसो कुसकुसो आसो मनी मना आसो मनी मना दाखोवंक मात अवकाश ना आमचे भरुल्लें कुटुंब तें पुरा दाखोवंक अवकाश ना मनीच आसो तुजी सपना मनीच आसो तुजी सपना तरी मोरा मुजा तरी मोरा मुजा भे नाका गो वेंगे मदे जागो सस्पोन वेंगे मदे जागो नस्पोंग कांयच अडकळना गो वेंगे मदे जागो सस्पोंग कांयच अडकळना गो एक एक सोबीत करून मंगळुरांत एक फामाद जाऊन सगळ्यांनी अशें जे एक गीत अशें आमच्या ह्या बुकांत पयले एक कविता जाऊन आम्ही गला दुसरे आसा आमी काणकोणा संमेलनाक आयिल्ल्या आदल्या वर्सा दोन वर्सां फुडें तेन्ना थंयचो अखील भारतीय कोंकणी साहित्य परिशदच्या वांगड्यांचो कोण रेंजर्स आसात तांणी केल्लो ती सेवा तांणी केल्ले आमकां उर्बेन दाखयिल्ले सोर सरबराय पळोवन तेन्ना बुगुल्ले आनी थंयच घडिल्ले एक कवन अशें आसा काणकोणा काणकोणा कोण जाणा पयले आमकां थंय येता म्हणसर कोण जाणा बारा वरांय महाजणां थंयची बारा वरांय आमकां सुदारसू महाजणां सकाळ सांज पकवणां सकाळ सांज पकवणां सम्मेळ कशे काजर सोबणां सम्मेळ कशे काजण सोबणां काळजा संतोष दर यो म्हणा तांच्या काळजाचो संतोष आनी आमच्या काळजाचो संतोष दर यो म्हणा कोंकणी म्हणा सोर जाणा कोंकणी कोंकणी म्हणा म्हणून थंय गीतांनी गायले कोंकणी म्हणा सर जाणा बंगळूर तावून पांय जाणा डॅन्साचे डॅन्स करपे थंय आयिल्ले घुमटा नाद येव जाणा घुमटा नाद ही आंगातान व्हेल्लो गोंयकार मुरे काळजांत फुल्ला गोंयकार मुरे काळजांत फुल्ला दाटो मोटो सगळोच घुसला तांचो तो दाटो मोटो गोंयकार आमच्या काळजांत घुसला पाटी येवपाक वाट नासता खुशे मनी काळजा भितर चुरला पाटी येवच्याक वाट नासता खुशे मनी काळजा भितर चुरला येवकार रावपाक वाडपाक येवकार रावपाक वाडपाक गोंय मनीस खूब घडला गोंय मनीस खूब घडला दोळ्या मनी आतांय लिपला आमच्या दोळ्या मनी आतांय लिपला फुडल्या मेळपाक आमकां उल्हास आयला फुडल्या आनी एक पोटीच्या मेळपाक आमकां उल्हास आयला अरे गोंय बाबा अरे गोंय बाबा म्हजी सोरी जाल्या अरे गोंय बाबा म्हजी सोरी जाला तुझे घरी म्हाका लुटून येला तुझे घरी म्हाका लुटून येला काळजा भितर म्हज्या काली जाला तुका जोडून हांव दादोस जाला तुका जोडून हांव दादोस जाला अशें म्हजे उलोव आनी हे मोव हे बुकाची परिचय ह्या सादरपणां दिवंक म्हाका भोव संतोश भोगलो तुमी समेस्तांनी हे आयकल्ल्या खातीर समेस्त 12 जाणां सादर करप्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनीक हे आयोजन केल्ल्या भाशा मंडळ गोंयचे हांकां परत देव बरें करूं म्हणून तुमकां समेस्तांक परत मेळया म्हळ्या एका उल्या बराबर नमस्कार करता समेस्तांक देव बरें करूं देव बरें करूं बाब रिमांड खरेंच मोवावरी तुमचें उलोवप खूब मोवाळ जालें फुडली सुत्रां हांव बाब गौरंग हांच्या हातीन सोंपयता देव बरें करूं प्रणिता खरेंच रिमांड सराची कविता आयकून सगळ्यांक एक प्रकारची तरतरी आयली आसतली आनी ही तरतरी घेवन आमी मुखार या तिसऱ्या सुवातेर आमच्या मदीं उलोवपाक आसा बाय मानसी धौसकर हे
हालींच प्रकाशीत जाल्ल्या इंद्रधनु उदय उदयबाब भांबरो हांणी बरयल्ल्या ह्या पुस्तकाचे ते आपले उलोख करतात. मानसीची ओळख दितना कोंकणी आनी सैमाचेर उपाट मोग करपी मानसीन बीए बीएडची पदवी विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालय परवरी हांगासून घेतल्या. सध्या ते गोंय विद्यापीठांत पदव्युत्तर शिक्षण घेतात. बिंब मासिकाचे ते पालवी संपादकय जावन आसा. वाचन चित्रकलेची आवड आसात. त्याच भायर आपल्यो साबार कविता ताणें साबार सर्तींनी महाविद्यालय अंतर महाविद्यालयीन सर्तींनी तशेंच युवा साहित्य संमेलनांनी लेगीत सादर केले. बिंब मासिकांत भोमानीस दत्ता दामोदर नायक हांच्या द जंगल स्कूल ह्या पुस्तकाचो कोंकणीक अणकार करून दर म्हयन्याक भुरग्याचे आंगण ह्या कॉलमा खाला उजवाडा येता. त्याच भायर कोरोनाच्या काळांत जागृताय हाडपी एक पुस्तिका द फोरम द गोवन फोरम फॉर एज्युकेशनल रिसर्च अँड प्रमोशन हाचो इंग्लिशींतल्यान कोंकणीक ताणें अणकार केला. हाच्या भायर साबार अणकार क्षेत्रांत ते वावुरला. बाय मानसी तुका येवकार, तुवें आपल्या उलोवपाक सुरवात करची. देव बरें करूं गौरंग भाव. समेस्तांक नमस्कार. कोंकणी साहित्य दिसान दीस फुलत आसा. कितलींच पुस्तकां उजवाडा घेता, कविता तर चडूच येतात. पूण सगळ्योच कविता आनी काव्य संग्रह नदर ओडून घेता अशें ना. पूण कांय कविता अश्यो आसतात ज्यो वाचतना काळजांत सात रंगी इंद्रधणू उदेवंक लागता. हो इंद्रधणू कोणाचो? हय, जो कवी मागता इंद्रधणू उदेव तोच म्हज्या काळजांत उदेला. आनी ताचे सात रंग हांव तुमचे सामकार दाखोवन पळयता. नामनेचे कवी बाब उदय मामरो हांचो हो कविता संग्रह जाचेर हांव म्हजे विचार मांडटले. उदय मामरो हे नाव काव्य मळार नदर ओडटा. मनशाच्या सोदान आनी हय साहेबा ह्या काव्य संग्रहा वरवी आनी हालींच तांचो प्रकाशीत जाल्लो इंद्रधणू उदेव ह्या कविता संग्रहांतल्यान तांणी आमच्या जिवितांत सकारात्मक ताळेचो इंद्रधणू फुलयला. ह्या पुस्तकाच्या प्रकाशना वेळार दिलीप बोरकर हांणी म्हणिल्ले प्रमाण इंद्रधणूवाक रंग आसच ना. ताका रंग दिवपी तो माणकुलो थेंबो आनी ती आश्वासक सकारात्मक किरण. तशेंच आमच्या जिवितांत हो थेंबो आसता तो आमच्या मनान. जेन्ना मन खंती जाता, निर्शेता वा वायट मार्गार वचपाचे आसता तेन्ना आमकां गरज आसता त्या सकारात्मक किरणांची, जी आमची जीण हयकारी वटेन व्हरता. आनी ही किरणां म्हळ्यार उदय बाबाचो इंद्रधणू उदय. इंद्रधणू जरी सप्तरंगी आसलो तरी उदय बाबान जो इंद्रधणू आमकां भेटयला तातूंत कविता रुपी 51 किरणां आसपावल्यात. ताणी 51 वेगवेगळे सकारात्मक रंगाचे संदेश आमची जिणेंत भरशिल्यात. ह्या कविता संग्रहांतल्यो सगळ्यो कविता कितें ना कितें तरी सांगत आसता. वेगवेगळ्या मानवी मूल्यांचो वेध घेतना ह्यो कविता दिश्टी पडटात. तशेंच साध्या सोप्या उतरांनी जिणेचो सखोल अर्थ लेगीत ह्यो कविता सांगून वतात. खंयच कोणाकूच दुखय नासतना नकारात्मक मानवी वृत्तीचेर बडी मारपी खुबश्यो देखदिण्यो कविता आमकां सापडटात. म्हाका ह्या वेळार तातूंतल्यो कांय वेचीक कविता घेवन म्हज्या मनान तातूंतल्यान कसले कसले रंग उदेले ते तुमच्या मुखार दवरपाचे आसात. पयली कविता म्हळ्यार बुनयाद. हांगा कवी एका घराचे प्रतीक घेवन एकंदर आमची जिणेंतली खरी बुनयाद घट्ट आसा काय ना हो विचार मनान रुजयता. तशेंच हांगा तो म्हणटा, घर चार वण्टींनी जायना तर एकामेकाच्या सांगातान मोगान निर्मळ स्वभावान आनी एकवट आशिल्ले सुवातेक घर म्हणयता. आनी हीच आमची जिणेंतली खरी बुनयाद म्हणपाचे आमकां सांगता. तोंडाक खिळली ही कविता हांवें एके वेगळे नदरेंतल्यान अणभवली. हांगा कवी एका दाराचे प्रतीक घेवन कशे तरेन ताच्या निर्जीवपणाचो फायदो घेवन ताका बंद करून आनी ताका खिळी घालून जो अच्छेव अन्याय अत्याचार जाता हे असले भ्रश्ट विचारसरणेचेर उजवाड घालता. हांगा म्हाका ते दार म्हळ्यार ती एक अस्तुरी दिसता आनी तिका दुर्बळ समजून तिच्या तोंडाक आनी जिणेंत खिळी घालपी एक भ्रश्ट समाज दिसता जो अजून आदली रूढी परंपरेक वेगावन बसला. पूण हे दार आतां बंद उरचे ना आनी तिका खिळी आमी घालूंक दिवची ना, कारण काळ बदल्ला आनी तुमी जाता तितले फावट खिळी घालपाचो प्रयत्न करात आनी आमी तितलेच फावट शिक्षणाच्या आनी आत्मविश्वासाच्या बळग्यार ते दार उगडपाक सक्षम आसा आनी आसतली ही हयकारी वृत्ती तोंडाक खिळी हे कविते वरवीं हांवें अणभवली. आतां कवी सैमाच्या माध्यमांतल्यानूय आमच्या अंतस्करणांत सकारात्मकता जागोवपाचो भोव प्रभावी यत्न केला.
तातूंतलेच काय देखी घेवच्यो जाल्यार माड ही कविता पळोवया. जिवितांत ध्येय घाटप हे केन्नाच सोपे आसना, पूण ह्या ध्येयाक जर मनीस आपलो श्वास आनी ध्यास करीत जाल्यार मात ताज्या वाट्याक येवपी खर अरिश्टांक लेगीत मात करपाची क्षमता ताचे भितर येता म्हणपाचे कवी माडाच्या रुपकांतल्यान आमकां सांगता. फुडल्या वळींतल्यान कवी आमकां कसली अरिश्ट आयल्या आनी अडचणी आयल्यात माडा वरवीं सुर्याचो वेद घेत वयर वचूंक जाय म्हणपाचे सांगता. हांव तुमकां तातल्यो कांय वळी वाचून दाखयता. माडाक कोणय आड आयल्यार माड आपली दिशा बदलता. माडाक कोणय आड आयल्यार माड आपली दिशा बदलता. वांकडो तिकडो जाता पूण तरी सुर्याचेच दिशेन फुडो करता. वांकडो तिकडो जाता पूण तरी सुर्याचेच दिशेन फुडो करता. हो सूर्य म्हणजे आमचं ध्येय आणि या ध्येयाक केन्नाच मावळूंक देऊ नाकात ही हयकारी वृत्ती माड ही कविता आमकां भेटयता. ह्या कविता संग्रहातली बेनुल्ल ही कविता आमकां खूप किरें शिकवून वता. तातूंतले कडवे हांव तुमकां वाचून दाखयता. विचारांक लागिल्ली बेनुल्ल म्हाका भेटपाक जाय. विचारांक लागिल्ली बेनुल्ल म्हाका भेटपाक जाय. मात विचारांची बेनुल भेटना, धारेचे किल्लकातले हातांतल्यान सुटूंक फावना. मन रक्तबंबाळ जावंक फावना, मन रक्तबंबाळ जावंक फावना. आमी झाडाची बेनुल काडटना समजा हातांतले किल्लकातले पायर पडले जाल्यार रक्त येता, तशेंच आमच्या मनाक आमी हेरांचे विचार बेनुल्ल कशे वाडयत कशे घेवन वाडयतात ते विचार काडून उडोवप गरजेचे. पण तसे करताना आपले मन मात दुखपाक फावना आणि जखमीक जाऊन फावना असे कवी आमकां बेनुले कवितेवरवी सांगता. ओळख ही या कविता संग्रहातली भोव सुपल्ली आणि सुंदर कविता असा. तुम्ही आम्ही केन्ना ना केन्ना तरी आमच्या जिवितांत ओळख पुंजायलाच असतली. त्यांना तुम्ही पळला असतले की ताज्या ती पुंजायतना आमच्या वाट्यात थोडू येतात आणि तुम्ही उपरांत पळत जाल्यार ते फातरूय ओवळाच्या परमळान परमळपाक लागतात. कवी म्हणटा होच गुण मनशा भितर आसूंक जाय. तो म्हणटा जो दुश्टांक लेगीत आपल्या सांगातान दवरून बदलता तातूंत भितर सकारात्मकता जागयात असो कवी असे कवी हे ओवळा ह्या कवितेतल्यान आमकां सांगता. हरयाळी आमी सगळ्यांनी हरयाळी पळयल्या आसतली, ती कितली नाजूक आसता पूण तिची मुळां कितलीच घट्ट आसता. कवी ह्या कवितेतल्यान आमकां सांगता जिवितांत तुमकां त्रास करपी तुमकां हुमटून उडोवपी खूप लोक तुमकां मेळटले, पूण तसो तांच्यांनी यत्न केल्यार पासून जमनीर उरिल्ल्या पाळांनी परत परत जीव धरचो इतले स्वताक तुम्ही सक्षम करात. आणि ही सुंदर अशी कविता सगळ्यांनी वाचची अशें म्हाका दिसता. आता दिसपट्टे जिणेतूय कितल्योश्योच वस्तू आमी वापरतात आणि तातूंतल्यान लेगीत कशे तरेन आमी हयकारी वृत्ती आपणावपाची हो कवी कशें सांगता तुम्ही पळयात. आता तुम्ही आणि आम्ही सगळ्यांनी आता सुद्धा आणि केन्ना आमच्या जिवितांत व्हाणो घातलात आसतलो, पण व्हाणांक उदय बाब कसो पळयता हे तुम्ही पळयात. ही माणकुली कविता वाचतकीर तर सामकी थेट काळजांत रमता. ताचे कारण म्हणल्यार ताची समाजाक मारिल्ली त्रोसा. समाजाक कोणा ना कोणाचे तरी भाणेक हळशीक लागले म्हणपाचे जाणवता खरे. आपल्या स्वभावा प्रमाण समाज हेरांची वाणो तपासता पूण आपली स्वतःची वाण मात ताका जाकाच हळशीक लागिल्ली असता ती दिसना. आणि हे सुंदर कडवे कविता हांव तुमकां वाचून दाखयता. सुपुलीशी आसा, सुंदर वाचता. हळशिकेची घाण येता म्हणून सगळ्यांची ज्योती हांवें तपासली. हळशिकेची घाण येता म्हणून सगळ्यांची ज्योती हांवें तपासली. म्हज्यो वाणो मात तपासल्यो नात, म्हज्यो वाणो मात तपासल्यो नात. प्रत्येक मनीस हेरांची कुतां काडपाक फिशाल आसता. दुसरो खंय केन्ना कसो चुकला हे ताका बेस बरे सांगपाक जमता, पूण आपलो स्वभाव मात ताका झळकना. ताचो स्वभाव हेरांच्या दोळ्यातले कुसळ सोदपी पूण आपल्या दोळ्यातले मुसळा कडेन ताची तो आडनजर करता. आणि उखला आणि हेरा विशी म्हणजे लोकां विशी उखलापे आणि दुष्ट विचार बाळगुपी हे वृत्ती कविता ही कविता वास्तविक सत्याचो हारसो दाखयता. खरेच हे कवितेतल्यान आमकां कितलेच शिकपाक मेळटा आणि म्हाका दिसता की प्रत्येक वेळार जेन्ना आमी भाडो घातली ही कविता आमकां निश्चितपणान याद येतली. मेणवात आणि सत्री ही कविता जाल्यार दोन स्वभाव गुण आमकां दाखयता. कवी म्हणटा मेणवात आपूण जळटा सगळ्यांक उजवाड दिता आणि शेवटाक आपूण जळून सोंपता. तिचो त्यागी परोपकार स्वभाव बरो, पूण कवी सांगता परोपकारा वांगडाच आपले आपले जिवीत सोपनासतना राहू येता. ते पासत तो सत्रेचे उदाहरण दिता. सत्री स्वतः भिजता, आमकां सुके दवरता, उपरांत आपूण लेगीत
आपूण लेगीत सुट्टा कवी आमकां सांगूंक सोदता आमची जीण आमी सत्रेवरी जपची हेरांक आदार दीत स्वताचे अस्तित्व वगडावन बसचे न्हय एके मेणवाती वरी पिशेपणां करची न्हय पूण म्हाका दिसता ही कविता खूब सुंदर आनी ती तुमी मुजरत वाचची. नरकासूर दिवाळे वेळार नरकासूर हो सगळ्यांक पळोवपाक आवडटा पूण म्हाका जाल्यार दिसता नरकासूर ही कविता तर भावार्थ कशे तरेन वेव्हार नरकासूर ही जी कविता आसा ती भावार्थ कशे तरेन वेव्हाराचे भकीक पडत चल्ला हे वास्तविकतायेची आमकां जाणीव करून दिता. नरकासूर हे कवितेन कवी कोडू सत्य आमच्या मुखार हाडटा. नरकासूर नरकासूराच्या नांवान लोकां कडल्यान पयशे मागून जल्लोश करपी आनी तो इतांचो इबाड करपी त्या मनशांक तो नरकासूराचे वंशज म्हणटा आनी ताका हातून हांव सहमत आसा. संस्कृतायेच्या नांवार ही घडपी एक अधोगतीच म्हणू येता पूण त्याच पयशाचो उपेग जर गरजेवंता खातीर करीत कारण ताका कितलेशेच आमी कागद जे आसा ते वगडायतात उपरांत तो पयशे आमी तुमी पळयता की रात रातभर लोक जल्लोश करतात त्याच पयशाचो उपेग जर आमी गरजेवंता खातीर करीत तांकां कितें तरी बरें आमी दिवाळेच्या सणा निमतान भेट दीत जाल्यार दिवाळेचो सण सार्थकपणान आमी मनो येता आनी सगळ्यांनी आमी आडनदर केल्ली गजाल कवी आमकां सांगता. अशे तरेन ह्या कविता संग्रहांत कितल्योश्योच कविता आसा जातूंतल्यान आमकां कितले सुंदर संदेश आमकां भेटयता. खुबशे विशय कवीन हाताळ्या राग मोग द्वेष लोभ अन्याय अत्याचार पूण तातूंतल्यान एकच कवी गजाल आमकां सांगूंक सोदता ती म्हळ्यार सकारात्मकता. आनी आयच्या काळांत जाल्यार सकारात्मकता इतली गरजेची आसा कारण आमी वायट विचारांच्या भकीत पडटात कारण ना जाल्यार डिप्रेशन वा आत्महत्या हांकां लेगीत आमचें मन बळी पडटा आनी म्हाका दिसता जाल्यार संवसारांत प्रत्येक अरिश्ट आनी आडखळीचे एकूच उपाय आसा तो म्हळ्यार सकारात्मकता. प्रत्येक गजाली कडेन आमी सकारात्मकतायेन पळयत जाल्यार निश्चितपणान आमी ते आडखळ वा अरिश्टांक मात करूंक शकतली आनी हेच इंद्रधनू हो कविता संग्रह दर एका वाचप्याक शिकयता आनी हो संग्रह तुमी सगळ्यांनी मुजरत वाचचो अशें म्हणून हांव म्हजी दोन उतरां सोंपयतां. देव बरें करून. देव बरें करूं मानसी. खरेंच तुजें उलोवप आयकून म्हाका दिसता सगळे जाण मुजरत इंद्रधनू उदय हो कविता संग्रह विकते घेतले आनी मुजरत तो वाचतले कित्याक तुवें तशें सांगले अत्यंत सकारात्मकताये त्या दर्यान बुडिल्लो हो संग्रह प्रत्येकान वाचचो हाजी तुवें खूब आनी संग्रहाचेर खूब बरे रितीन तुवें भाष्य केलें देखून तुका परबी इश्टा न्हू. फुडल्या सुवातेर आमच्या मुखार येता राणी कामत. राणी कामत हे सुमेधा कामत देसाय हांच्या निवन काणयेची बोणा ह्या पुस्तकाचेर आपले उलोवप करतले. राणीची थोडक्यान ओळख करून दिता. राणी हे रोजरी महाविद्यालय नावेली हांगासर पहिल्या वर्सा बीएचे शिक्षण घेतात. वाचपाची आनी बरोवपाची ताका भोव आवड. कला क्षेत्रान खेळा मळार जावं कविता सादरीकरणांनी तशेंच नाटकांनी लेगीत ते खूब बरे पद्दतीन कार्यरत आसा. त्याच भायर आनी कितलीशीच इनामां ह्या क्षेत्रांनी जोडले. राणी भायर तुका येवकार तुवें आपल्या उलोवपाक सुरवात करची आनी समेस्त सादरीकरणाक एक तत्राय सादर करप्यांक एक तत्राय की तुमी वेळेचे बंधन जाता जाल्यार पाळचे. देव बरें करूं. राणी भायर तुवें आपले उलोवपाक सुरवात करची. नमस्कार. पुस्तकाचे नाव निवळकाडेची बोडा. सुमेधा कामत देसाय हांणी हे पुस्तक बरयला. तांकां चडशे प्रवासा बद्दल वा ललित निबंध तशेंच विनोदी निबंध बरोवपाक आवडटा. तांची खुबशी कोंकणी पुस्तकां चर्चेत जाल्यात तशेंच तांकां कला अकादमी गोवा तशें कांय फावंडेशनाच्या पुरस्कारांनी तांकां सन्मानीत केल्ले आसा. निवळकाडेची बोडा ह्या पुस्तकांत लेखिकेन आपल्या घरांत आशिल्ल्या भुरग्यांचो भुरगेपण एक विनोदी निबंध बरोवन आमचे मुखार दवरूंक सोदला. ह्या पुस्तकांत लेखिकेन 13 विनोदी निबंध बरयल्या. दर एक निबंध एक वेगळी जाण करून दिता. वाचप्याक दिसता की हे सगळे स्वताच्या जिवनांत केन्ना ना केन्ना घडिल्ले आसा. म्हाका दिसता की विनोदी निबंध खरेपणान विनोदी म्हणूंक शकता जेन्ना वाचप्याक वाचतना कांजातल्यान हांसूंक येता आनी गजाली त्यो गजाली आपल्या जिवनांत जोडूंक शकतात.
त्यांना खऱ्या अर्थान एका लेखकाची वा त्याच्या बरोप्याची वळख जाता. पहिल्या निबंधान लेखकाच्या जीवनात सदा कुलोप आणि चावी या दोन वस्तूं त्याची तकली विरार केली असता. पहिलीच्या काळात लोक घरात कुलोप लाईन असताना बाहेर सरताले त्यांना चोरांचा बी कसलोच भय नाशिल्लो. पण आता लोक घरांचे दारात नी तर प्रवासा वरपाची बॅगांक लहान लहान कुलोपां लायतात. दुसऱ्या निबंधान लेखिकाची आवय घरान एकटी असताना जिवाणी येता आणि ती कशी भावाच्या ऑफिसान फोन करून सेक्युरिटी गार्ड धाड म्हणून सांगता आणि त्या राती आवय दोन सेक्युरिटी गार्ड आणि एक सोरोप हांच्या संघातान सुशेगात निघता. या निबंधान एक जाणटी मनशाची धाडस तशेंच दोन अनवळखी मनशान केल्ली सेवा पळोवंक मेळटा. लेखिकेक हुंदराची कशी तरेन मजा दिसता आणि मागीर तेच हुंदी लेखिकाच्या कुटुंबाक त्रास करता. तशेंच लेखिकेन बरयल्लो लेख लेखाचे पेट सगळे चोचावून उडयता. चौथ्या निबंधान ल्हानपणान भुरगीं मावशीगेर वचून कसली कसली कारस्थानी करतात हे लेखिके सांगूंक सोदता. भुरग्यांनी चवथी दिसा मावशीगेर येवन चवथ साजरी केली आणि तशेंच त्या दिसांनी वेगवेगळे प्रकारचो लेखिकेक त्रास केलो ते निबंधान दिश्टी पडटा. लेखिके रातभर हुंदराच्या आवाजा लागून न्हिदूंक पावना आणि सकाळी कॉलेजीक वचपाक भायर सरता म्हणसर दार आनी व्हडले झाड पडिल्ले. खूप त्रास करून जवानाच्या मदतीन ते झाड दारातले काढटा. लेखिकेक चवथी दिसांनी जेवण रांदपाक कोण रांदपी मेळना आणि त्यांना तिचो देर एक राजस्थानी रांदपी हाडटा आणि त्या 25 वर्षाच्या राजस्थानी रांदप्यान चवथीचे आख्खे जेवण रांदले आणि तशेंच खुबशे वेगळे खाऊन करून लेखिकाच्या कुटुंबाक खाऊक घातले. एक चवथी राजस्थानी रांदपी मेळो पण आता भट तरी बरे मेळपाक जाय अशें लेखिकेक दिसता आणि जो भट तिका मेळटा ताका सदचे परस चडूच देवाचे आशिल्ले. चवथी दिसांनी घरान सान सकाळ तीर्थ दिवपाक एक वेगळो सोहळोच करतालो. ताच्या आनी रांदप्या मदीं सदांच भासाभास जाताली. आठव्या निबंधान हरी नांवाचो एक दादलो मनीस लेखिकाक जेन्ना गर्ल्स हॉस्टेलांत रावताली तेन्ना ताका खूब मदत करतालो. ताकाच न्ही तर थंय आशिल्ल्या सगळ्या चल्यांची कामां करतालो. टायमार तांकां जेवण दिवप सगळे अशे तरेन एक साध्या हासकुऱ्या तोंड्याच्या मनशाची वळख करून दिल्या. नव्या निबंधान कशे तरेन जनावरां मनशांक आपली करून तांचेर माया करता. लेखिका जेन्ना कुळारां येताली तेन्ना वाड्या वयले सुणे लेखिकाक मऱ्यान धावून येताले आनी लेखिका परत कुळारां येवपाची आकुलटीन वाट पळयताले. दहाव्या निबंधान लेखिका स्वतःचे घर निवळ करपाक सगळे सामान सकयल काढटा तेन्ना तांचे थंय पोरणें सामान घेवपी मनीस येता आनी ताची नजर लेखिकाच्या सामानाचेर पडटा. तो तिका परत परत सामान विकपाचे आसा विचारून तकली पिड्ड्यार करता. तो वतकच थंय आनी कोण कचरो आसा काय म्हणून येता. लेखिकेक वाज येता आनी ती परत केन्नाच काय निवळ करपाची ना अशें थारयता. अकराव्या निबंधान टिचर आनी तिच्या भुरग्या मदीं आशिल्ली माया दाखोवन दिल्या. भुरगीं कशे तरेन टिचरीक आवय समजून आपली मनातली व्यथा व्यक्त करतात. जेन्ना टिचर रिटायर जाता तेन्ना भुरग्यांच्या दोळ्यांत दुखां येतात आनी तांकां गुरुदक्षिणा दिता अशी माया ह्या निबंधान पळोवंक मेळटा. बाराव्या निबंधान लेखिकाची भयणीची भुरगीं मावशीगेर येवन मजा करता. कशे तरेन एक ल्हान भुरग्याक मावशीची काळजी दिसता आनी कशे तरेन ताचे भुरगेपण मावशीगेर मजेन गेल्ले आसा ते दाखोवन दिला. निमाण्या निबंधान लेखिकाच्या कुळारां खूब तरांची फळां आसात आनी वाड्या वयली बायलो सांजे पासे मारपाक येता आनी ताची बिमलां कशे भाशेन चोरता ते दाखोवन दिला. वाड्या वयली बायलो पासेच्या निमित्यान पोरसांतले खुबशे कितें चोरून लिपून व्हरतात हे सगळे एका विनोदी रुपान सांगिल्ले आसा. ह्या पुस्तकान वेगवेगळे पात्र आसा आनी हे पुस्तकान सगळी घडिल्ल्यो गजाली लेखिकाच्या जिवनान केन्ना ना केन्ना घडिल्ल्यो आसात. ते लेखिकान एका विनोदी रुपान साजरी केला. देव बरें करूं.
देव बरें करूं बाय रानी कामत खूब सुंदर रितीन तुवें सुमेधा कामत देसाय हांच्या निवळकणीची बोडां या निबंध संग्रहाचेर खूब सुंदर रितीन भाष्य केलें. फुडल्या सुवातेर हांव मागतां बाय प्रणिता रेडकर हाच्या लागीं की ताणें फुडल्या मनिसाची वळख करून दिवची. बाय प्रणिता. खरेंच खूब सुंदर उलोवप जालें बाय राणी. मुखार येता बाय देविता ईश्वर खुळे, कोंकणी भाशेचेर मोग करपी युवा मदीं एक कोंकणी मोगी. ल्हानपणा सावन कविता बरोवपाची ताका भोव आवड, तशेंच कादंबरी कथा काणयो वाचपाक ताका खूब आवडटा. 2017 वर्सा ताका राष्ट्रीय पांवड्यार कविता ट्रस्टान आयोजीत केल्ल्या कविता लेखन स्पर्धेन दुसरें इनाम फावो जालां. ह्या भायर ते साबार कविता स्पर्धांनी वांटेकार जाला आनी इनामाय मेळयल्यात. सांगपा सारकी गजाल म्हळ्यार इंस्टाग्रामाचेर कोंकणी मोगेचे मन हे ही ते कोंकणी मोगीं खातीर पेज चलयता. देविता खुळे आयज आमच्या मुखार भाई मावज्याली कार्मेलीन हे कादंबरीचेर उलयतले. मागता बाय देविता कडेन ताणें उलोवप सुरू करचें. आयज हांव कार्मेलीन ह्या मनसुक्त कादंबरीचेर उलयतलें. कार्मेलीन ही कादंबरी आमचे कोंकणीचे फामाद कादंबरीकार दामोदर मावजो म्हणजे भाई मावज्यान बरयला. तांच्या हेर कादंबरी वरवी हिवूय कादंबरी वाचतना मन भरून येता आनी खूब कितें शिकून वयता. कार्मेलीन ह्या नांवांतल्यान ही गोंयच्या क्रिस्ती भयणीचे चित्रायिल्ली कादंबरी हे समजता. जायते प्रश्न उबे करीत ही कादंबरी एका गोंयच्या मध्यम वर्गीय अस्तुरेची गाथा सांगता. घर सोडोवपाक लागून तिणें केल्लो श्रम, एका आवय आपल्या धुये खातीर गळयल्लो मोलाचो भांग ह्या कादंबरीतल्या उतरां कडल्यान आमकां पळोवंक मेळटा. बायल म्हणून सगळें सोसून घेवपी तशेंच पापा फुलोवन आपल्या पोटा खातीर स्वतंत्र वावुरपी मुखेल पात्र कार्मेलीन. कार्मेलिनाच्या जिवितांत वेगवेगळ्या पुरुष वेगवेगळी काणी रुचून वयतात. एक पुरुष मायेची जाल्यार दुसरो हिंसेची, म्हणल्यारच तिचें भुरगेपण ते जाणटेपण मेरेन दर पुरुषान निर्माण केल्ले पुरुषार्थी भाव आमकां ह्या कादंबरीत दिसता. आनी म्हणटात न्हय अणभव खूब कितें शिकून वयता. तशेंच कार्मेलीन आपणें जे भोगलां अणभवलां ताची सावळी सुद्दां आपल्या धुयेचेर पडची न्हय म्हूण दीस रात भायल्या दिसांक दुबयान ती धडपडटा. आपूण अडाणी पूण आपल्या चलयेक ती उच्च स्तरीचे शिक्षण दिवंक सोदता आनी दुबय साकून येतना ती आपल्या दुख्खाचो काळोख लिपोवंक तोंडार उमेदीची मेणवाक पेटयता. कार्मेलीन ह्या कादंबरेक कोंकणीतले महिला फातर कादंबरी म्हूण लेखतात. आदले तशेंच आयच्या समाजाचे चित्रण ह्या कादंबरी दुस्त केला हे आसतना जाणवता. त्याच वांगडा गोंयच्या क्रिस्तू आनी हिंदू लोकांची भाशा शैली कादंबरीच्या संवादान वापरल्या. भायल्या देशांत आपल्या पोटा खातीर घराब्या खातीर कामाक गेल्ली बायलां कशी थंयच्या पात्रांवांच्या वा हेर लोकांच्या छळांची पळी जाता आनी परिवाराची समजिकाय घालून ती कशी हे सगळे सोशीत रावता हे लेखकान कार्मेलीन ह्या पात्राच्या आदारान वाचकांक सांगपाचो बेस बरो प्रयत्न केला. भाई मावज्यान आपल्या मोलादी पुत्रांनी ही कादंबरी खेळत उत्साहाचे खंतीचे उर्बेचे धार वाचप्याच्या काळजाक आदळला म्हणू येता. तशेंच निमणे कडेन कार्मेलीनाच्या धुयेच्या हांवूय तुज्या वांगडा दुबय येतले आनी तुज्या वरवीं वावुरतले हे वाक्यान कादंबरीक एक मोड दिला. देव बरें करूं. एक सामाजीक जाणविकाय करून दिवपी कार्मेलीन ही भाई मावज्याली कादंबरी कोंकणी तशेंच भारतीय साहित्यान सदांच अजरावर उरतली.
तुझ्या उलोवपातल्यान आमकां खूब कितें कळ्ळें बाय देविता, देव बरें करूं तुका. मुखार येता पुजा लक्ष्मीकांत भंडारे. पुजा लक्ष्मीकांत भंडारे तांणी आपली कोंकणी आनी मराठी भाशेंत बीएची पदवी मेळयल्या. सद्या डीएड कोर्स करतात. दर शेनवारा तिचे लेख गोमंतकांत येतात. तशेंच तिचे साहित्य बीन मासिकांत लेगीत उजवाडाक येता. बाय पुजान निवडिल्ले पुस्तक म्हळ्यार म्हज्या कवितांची डायरी, हो अजय भुवनचो कविता संग्रह. मागता बाय पुजा कडेन ताणें आपले उलोवप सुरू करचे. सगळ्यांक देव बरी तिळसांज दिवं. म्हजें नांव पुजा लक्ष्मीकांत भांडारे आणि आज जो कविता संग्रह हांवें उलोवपा खातीर निवडला त्या कविता संग्रहाचें नांव आसा म्हज्या कवितांची डायरी. आणि हो संग्रह कोंकणीतले ज्येष्ठ कवी तशेंच लेखक अजय बुवा सर हांणी बरयला. तर ह्या म्हज्या कवितांची डायरी ह्या कविता संग्रहा विशीं सांगपाचें म्हळ्यार म्हाका अशें दिसता की कवीन जे शीर्षक ह्या बुकाक दिल्लेले आसा, ह्या संग्रहाक दिल्लेले आसा, ते खरेंच ताका लागता. कारण डायरी म्हळ्यार आमच्या जिणेंतले जे आमी अणभवता ते वेगवेगळे जे प्रसंग आसा, जे वेगवेगळे आमकां अणभव येतात, ते कितले व्हडले आसूं जावं बारीक आसूं, पूण ताची नोंद आमकां डायरीन ती करपाक खुबूच आवडटा. आणि तशाच प्रकारे तशाच तरेन ह्या कविता संग्रहान सुद्दां त्या कविता संग्रहान सुद्धा आमकां कवीन अणभवलेले जे वेगवेगळे विचार आसा, जे तांचे सामाजीक जे विशय आसा, ते सामाजीक विशया बद्दल तांचे जे विचार आसा वेगवेगळे, तांणी सामाजीक विशयांचेर जे केल्ल्यो वेगवेगळ्यो टिका आसा, ह्या सगळ्या गजालींचो आमकां हांगा इश्टावो जाता. तशेंच ह्या कविता संग्रहान एकूण तांच्यो 77 कविता ज्यो आसा, त्या सगळ्या 77 कवितांनी एकूण तांणी तितले वेगवेगळे सामाजीक जे विशय आसा ते हाताळलेले आसा. तशेंच आमच्या समाजान जे कितें बरें घडटा, वायट घडटा, त्या प्रत्येक गोश्टीचेर तांणी तांच्या कवितांतल्यान टिका केल्ली दिश्टी पडटा. त्याच बरोबर मोग हो जो सगळ्यांचो आवडीचो असो विशय आसा, ताचेर चडान चड कविता तांणी बरयल्यो ह्या कविता संग्रहांतल्यान आमकां दिश्टी पडटा. तशेंच कवीच्या मते ह्या कविता संग्रहान जो तांणी विचार मांडला, जो मोलादीक विचार मांडला, तो म्हळ्यार असो की एक मनीस जो आसता तो कवी म्हणूनच जल्माक येता. दर एक मनीस जो आसता तो एक कवीच आसता. कारण एक जेन्ना ल्हान भुरगे जेन्ना आसता तेन्ना ते आपले शाळेन वेगवेगळी बडबडगीतां शिकता. एक आवय जेन्ना आपल्या भुरग्याक ल्हान भुरग्याक जेवण बरयता तेन्ना हो घास काऊचो, हो घास मावचो, तर अशा तरेन जी सादी वाक्या एक आवयच्या तोंडांतल्यान भुरग्या खातीर भुरग्याक घास बरयताना येता, त्या वाक्यांतल्यान एक यमक दिश्टी पडटा. आणि आमकां आमी ल्हानपणा सावन जे कितें उलयतात, जी उतरां वेगवेगळी उलयतात, जे आमी यमक शब्द घडयतात, ते आमच्या तोंडान सहज भायर पडटा, आमच्या तोंडानसून नकळत भायर पडटा. म्हणजे खरी ती कविता आसता. कारण आणि आमकांच कळना की आमी केन्ना कवितेचो निर्माण करतात. त्याच बरोबर ह्या कवितेन ह्या वेगवेगळ्या ज्या ह्या कविता संग्रहान जे आमकां वेगवेगळे विशय दिश्टी पडटात, ते विशय आमच्या समाजातले जावन आसा. ते कसल्याच प्रकारे कसल्याच तरेन कवीन कठीण विशय घेवं ना जाल्यार ते विशय जे आसा ते आमच्या समाजान दिसपट्टे घडपी विशय. त्याच बरोबर कविता बरोवपाचो मुख्य उद्देश दर एकल्याचो असो आसता की त्या कवितेच्या माध्यमांतल्यान आमच्या समाजाक कितें तरी बरी देख मेळची, जावं बरी शिकवण मेळची, जावं आमच्या समाजान जर कितें तरी सुदार जावपाक जाय, जर कितें वायट घडटा जाल्यार ताजेर ताजेर जर बरी सुदारणा जावपाक जाय जाल्यार त्या विशीं बरी देख दिवपी जी आसता ती सामाजीक कविता आसता. आणि सामाजीक कवितांनी आयिल्ली जी भाशा आसा ती भाशा अशी आसपाक जाय की समाजान रावपी दर एका मनशाक ती भाशा समजुपाक जाय. आणि ह्याच एका नेमांक धरून कवीन ज्यो आपल्यो कविता हांगा रचल्या तांची भाशा जी आसा ती एकदम सरळ सुंदर पद्धतीची आसा, एकदम सोप्या पद्धतीन एकदम साध्या शब्दांचो तांणी हांगा वापर केल्लो आसा. आणि हांगा ताजेच देख दिखता हांव तुमकां म्हज्यो म्हाका ज्यो कांय कविता आवडल्यो तांच्यो त्यो हांव वाचून दाखयता.
एक तांची कविता आसा ती म्हळ्यार फातोड. ह्या कवितेन तांणी सकाळची जे आमी फातोड पळयता ताचे वर्णन केल्ले आसा. वकल कशी फातोड ती नेसल्या साडी रेशमाची, वकल कशी फातोड ती नेसल्या साडी रेशमाची, सैमाची एकूच ही धूप आहे मायेची. फुलां उडयत सैमाचेर पुरुस ताका पळयता, सळसळ त्या पाचव्या पानार दवा थेंबे निथळटा. कानान आसात सारका फुलां, नाकान सोबीत सदा फुलां, हातांनी काकणां जाया जुयांची, पायांनी पायजणां वाल बेरींची. वकल कशी फातोड ती नेसल्या साडी रेशमाची. तर अशा तरेन कितल्योश्योच कविता ज्यो आसा ज्यो तांणी वर्णन केल्या, जातून भितर तांची जी शब्दांची जी शैली आसा जी खूब सादी सरळ सोपी तशेंच काल्पनीक आसा. तांणी वेगवेगळ्या सामाजीक विशयांक हाताळटा आसतना वेगवेगळ्या नैसर्गीक गजालींची आमच्या स्वभावाक उपमा दिल्ली आसा. तशेंच आनीक कांय कविता ज्यो आसा जांचो म्हाका हांगा मुद्दम उल्लेख करीनसो दिसता, जी आसा मळबावयली दोन सवणी. तर आमच्या जिवितांत मळबावयली दोन सवणी हातून कवी सांगता की आमच्या जिवितांत केन्नाय आमकां कळनासतना सुद्दां अश्यो गजाली घडटा ज्यो आमकां नकळत वेगवेगळ्यो आशा दाखोवन दिता, जावं आमच्या फुडारा खातीर, जावं वेगवेगळ्या यशाचो पावणो काडपा खातीर. तर अशाच तरेन मळबावयली दोन सवणी म्हणजे आमच्या मनान ज्यो आशा तयार जातात, जावं भायल्यो कसल्यो गजाली आमच्या खातीर आमच्या फुडाराची सपनां आमकां दाखोवपा खातीर जी प्रेरणा दिता, तर ह्या सगळ्या गजालींक तांणी मळबावयल्या दोन सवण्यांची उपमा दिल्या. जातून भितर ते म्हणटा की ही दोन सवणी जी आसा ती आपल्या सपना दाखोवन घेतली. तशेंच आनी फुडली कविता म्हळ्यार मरप केन्ना जमलेच ना. तर ह्या कवितेन कवी जो आसा तो सांगता की ह्या कवितेन कवीन मनशाच्या व्यक्तिमत्वाचेर हांगा टिका केल्ली दिश्टी पडटा. आयज काल व्हडल्यो व्हडल्यो पदव्यो मेळोवन एक मनीस जो आसा तो विज्ञानाच्या माध्यमांतल्यान कितलेय गिन्यान मेळप, पूण मनीसपणाच्या बाबतीत एक मनीस आजकाल समाजान कितलो कमी पडला ही कविता ही देख दिवपी जी आसा ती हांची कविता आसा. ती म्हळ्यार मरप केन्ना जमलेच ना, म्हणजे जातून भितर कवी सांगता की आमी सगळ्यो गोष्टी केल्यो, आमी गिन्यान मेळले, आमी खूब पदव्यो मेळल्यो, यशाचो पावणो काडलो, पूण मेन मुखेल जे आमचे मनीसपण आसा ते जगोवपाक आमकां केन्नाच दिसले, ते जगोवपाक आमकां केन्ना मेळ्ळेच ना. आणि जो आमचो मूळ स्वभाव आसा ताका आमी विसरले आणि आमी कितें केले की सदांच समाजान जशे वागूंक जाय आसले, समाजाच्या उदरगती खातीर जशे आमी झटपाक जाय आसले ते आमी काय केलेच ना. वयल्यान फक्त सुवार्थाकूच आमी बळी पडले. त्याच बरोबर तांणी समाजात वेगवेगळे सामाजिक विषय हाताळताना शेतकऱ्याची बायल हाव ह्या कवितेन एका शेतकऱ्याच्या घरकान्नीचे वर्णन केला. आजकाल शेतकार जे आसा ते मुखेल समज, आजकाल तांच्या जिवितांत कितल्योश्योच समस्या आसा. शेतकार जे आसता ते सदांच समाजाची उदरगत करपा खातीर खूब कश्ट करतात. मुखेल म्हणजे जे अन्न आमकां आजकाल खावपाक मेळटा ताज्या फाटल्यान तांचोच हात चड आसा, ताज्या फाटल्यान एका शेतकऱ्याचे खूब कश्ट आसता जे आजकाल आमी विसरल्या, पुराय तरेन विसरल्या. पूण तांचे विचार त्याचबरोबर ताच्या एक शेतकऱ्याची जी घरकान आसता ती जेन्ना आपल्या घोवाक इतले हे सगळे कश्ट करता ते पळयता, त्याचबरोबर हे सगळे कश्ट करून सुद्धा ज्यो समस्या तांच्या जिवितांत आसा ते वर्णन करपी कविता म्हळ्यार शेतकऱ्याची बायल हाव. आणि ह्या कवितेन एक कवी जो आसा तो स्वता शेतकऱ्याची घरकान ह्या नदरेन ही कविता बरयता की एक शेतकऱ्याची घरकान आशिल्ल्या कारणान एक शेतकऱ्याची घरकान जी आसता ती कशा तरेन आपल्या घोवा सांगातान ह्या सगळ्या समस्यांक तोंड दिता, कशा तरेन आपल्या घोवा सांगातान ती सगळ्या समस्यांक हाताळपाक ताच्या बरोबर उभी रावता. त्याच बरोबर नेमक्या ह्या कविता संग्रहान आमकां अशी दिश्टी पडटा की मुखेल सगळ्यो मोगा चडश्यो कवीच्यो कविता ज्यो आसा त्यो मोगाच्यो कविता आसा, तशेंच सकारात्मक प्रेरणा दिवपी कविता आसा, सैमाचेर आदारीत कविता आसा. आणि नेमक्या शब्दांचो हांगा कवीन साको मारला, तशेंच नेमक्या शब्दांचो वापर करून व्हड व्हड विशया मेरेन पावप हे खाशेलेपण आमकां ह्या कविता संग्रहान दिश्टी पडटा. देव बरें करू.
खूप सुंदर झाले उलोप पूजा बाय. आणि जेव्हा एखादो पहिलेच आपल्या कविता बरोवपाक सुरुवात करताना आपल्या कविता तो एका कवळ्या आपल्या कवळ्या कविता एका डायरीन मेंटेन करून दवरता. आणि अजय बुवा सरांची कवितांची डायरी आमकां खूप मानवली. तुका परत एकदा परबी भेटयता. फुडली सत्रां हांव गौरंग बाबाच्या हातीन सोपयता. देव बरें करूं प्रणिता. फुडल्या सुवातेर आमच्या मुखार येता बाय प्रितंका मांद्रेकर. प्रितंका मांद्रेकर हे सुमेधा कामत देसाय हांच्या विवेकानंद पुरामात ह्या पुस्तकाचेर आपले उलोवप करतले. प्रितंकाची तोंडांत वळख करपाची जाल्यार प्रितंकान आपले पदव्युत्तर शिक्षण मराठी तशेंच हिंदीतल्यान पुराय केला. सध्या ह्या आर लेडी ऑफ रोजरी हायस्कूल दोना पावला हांगासर शिक्षक म्हणून कार्यरत आसा. नामनेचे एक नाट्य कलाकार तशेंच फिल्म कलाकार म्हणून ताची नामना आसा. प्रितंका बाय तुका येवकार, तुवें आपले उलोवपाक सुरवात करची. नमस्कार. सुमेधा कामत देसाय हांचे प्रवास वर्णन विवेकानंद पुरामांत. गोंय मुक्ती पयलीच्या काळांत 1957 सालांत जल्मांक आयिल्ल्यो आणि जांचे शिक्षण गोंय मुक्ती उपरांत सुरू झाले 1963 अशा पिळगेची एक प्रतिनिधी कोंकणी मराठी प्रतीत यश लेखिका म्हळ्यार सो सुमेधा कामत देसाय. ताणी आज मेरेन प्रवास वर्णना, निबंध लेखन, व्यक्तिचित्रण आणि बाल साहित्य केळेल्यात. सुमार 25 कोंकणी आणि मराठी पुस्तकां तांची उजवाडाक आयल्यात. तांचे नैनी डेज, देवाचे काव्य, आलतड पलतड, सतत आणि अथक, सूर्यप्रकाश आणि समुद्र या प्रवास वर्णना बरोबरच विवेकानंद पुरामान हे प्रवास वर्णन या पुस्तका विशीं आज हांव उलयतलें. 1993 ह्या सालांत विवेकानंद पुरामान ह्या प्रवास वर्णनांक सुमेधा बाईन जल्मांक घालें. हे कोंकणीन बरयले प्रवास वर्णन प्रवासातल्या घडणुकांचेर केल्ले संकलन. सुमेधाबाईचो पिंड मुळांतच संवेदनशील अभ्यासू हे भोवडेतल्यान मेळिल्ल्या गिन्यानांतल्यान लेखिकेच्या स्वभावाक चड सारे उदक मेळत गेला आणि हाच्या वरीच तांच्या लेखनाक एक वजन आयला. लेखिका देंपे कॉलेजान अध्यापिका असताना तांच्या कॉलेजीन योगाचेर आयोजित केल्ल्या एका कार्यावळीतल्यान तांकां बंगलोर परिसरांत आशिल्ल्या प्रशांत कुटिरा विशीं माहिती मेळ्ळी. लेखिका प्रशांत कुटिरांत गेल्यो. हांगच्यानूच कन्याकुमारी आशिल्ल्या मुख्य विवेकानंद केंद्राची माहिती तांकां मेळ्ळी. नवे कितें आसा ते जाणून घेवपी आणि एकदा मनांत आयले की ते प्रत्यक्षान हाडसर थार नसपी ह्या उत्सुकतेन सुमेधा बायन कन्याकुमारीतल्या त्या केंद्रान पावल्यो आणि 21 दीस आशिल्ल्या शिबिराचो लाव घेतलो. म्हयनोभर विंगड विंगड राज्यातल्यान सगळे मेळून 99 बायलो आणि दादले आयिल्ले. ट्रेनीचे रिजर्वेशन नाशिल्ल्यान जनरलान बसून येतनाची गंभीर परिस्थिती. पूण हे सगळे कष्ट हलके जावंक लागले जस जशे रेल्वे एक एक स्टेशन फाटी सोडून मुखार वयताली तस तश्यो सुमेधा बायन केरळच्या सैमाक स्वताक विसरून गेल्यो. विवेकानंद पुरामान पावना फुडें लेखिकेच्या मनाचेर त्या परिसराचो परिणाम जावपाक लागता. निंबाच्या रुखांनी भरिल्लो कॅम्पाचो वाठार पळोवन लेखिका पुराण काळांत पावता. मागीर निंबाच्या वखदी गुण धर्माचो विचार करूंक लागता. आईच्या आजेच्या बटव्यान घरगुती वखदां आसतात अश्यो सुमेधाबाई वखदी रुखाचे विश्लेशण करताना आमकां दिसतात. केंद्रान शिबिरार्थ्या वांगडा जमोवन घेवन रावप, केंद्रातल्या नेम अटी शिस्तीचे पालन करप ह्या सगळ्यो गजाली गरजेच्यो असतात. अशा व्यक्तिमत्वाचो विकास करपी शिबिरांनी व्यक्तिनिश्ठेक महत्व आसना तर समष्टीनिश्ठेक महत्व असता. हांगा नेम आचार विचार सुसेगात जिवपी सुमेधाबाईच्या शरीराक
आणि मनात सुरुवातीक आपणाक जड गेले म्हणून कठीण कांयच आसना. कांय दिसांनी या सगळ्याची चौकट आणि स्वतःक लावून घेतली. एखादरी स्वतंत्र कोण म्हाका 21 दिसा खातीर रावंक मेळूंक शकता काय म्हण हांवें विचारले. हे म्हजे उलवणे तांच्या कानार पडले. मात तांणी अशी फोग भातेरी म्हाका दिली आणि विचारूच नाका. तुम्ही कॅम्प अटेंड करूंक आयल्यात काय भोवडेकार म्हण मौज मजा करूंक आयल्यात. ह्या वक्तव्यान नजरेक येता ते म्हळ्यार सुमेधा बाय स्वतःचे दोश लेगीत आमकां ह्या लेखान मेकळेपणान मांडटा. आपणाल्या चुकांची कबुली देऊन दुसरे खेपेक आपूण सादूर रावतली. कसलेच प्रश्न केंद्रातल्या कार्यकर्त्यांक विचारपाची ना ही सक्त ताकीद त्यो स्वतःक दितात. मागीर केंद्रातल्या कांय दिसांच्या राबित्यान त्यो त्या निश्कर्शाचेरूय पावतात की प्रत्येक जण वेगवेगळ्यो कुडींतल्यान राविल्ली जाल्यार परत आणि पसावपाच्यो वण्टी एकदम भिन्न उभ्यो रावतल्यो आशिल्ल्यो. ना जाल्यार डॉमेट्रीतल्यो राष्ट्रीय एकचार म्हाका कसो अणभव मेळटलो आसलो असो प्रश्न तो स्वताक करतात. आणि कार्यकर्त्यांनी आपणाक जाग्यार हाडले म्हूण 4 दिसान आ सेतू हिमालय इश्टिनींक जोडूंक मेळ्ळ्यो अशे म्हण केंद्रातल्या कार्यकर्त्यांचे उपकार त्यो मानतात. वचत थंय दक्षिणे खातीर हात फुडें करपी पुजारी कन्याकुमारीच्या देवळांत वचूंक देवतेक दोळे भरून पळोवपाची संद लेगीत हे भट दिनात हाची तिडक आणि येदी व्हड राग हुकून देवतेच्या म्हऱ्यान पावून एक खीण पासून त्या देवतेची मायेस्त नदरेचो लाव घेवंक मेळूंक ना ही खंत लेखिका हांगा उक्तायता. या कॅम्पान कांय महाराष्ट्रीयन साठीक तेकिल्ल्यो बायल्यो आयिल्ल्यो निवृत्तीच्या हुमऱ्यार पाविल्ल्यो. दिसूय भर सुनांच्यो जावयांच्यो खबरी तशेंच डॉमिट्रीतल्यान बायलां कोयर म्हणून कोण काडीच नाशिल्ल्यो आणि काडल्योय जाल्यार दुसऱ्याच्या हातरुणान लोटून दवरताल्यो. हाका आणि कोण सांगतलो व्यक्ती विकास अशे ताशेरे बायलांचे लेखिका हांगा ओडटाना दिसता. तशेंच केंद्रातल्या श्रमदानाची शारीरिक त्या कश्टाची सवय करतना नाका पुरो जाले अशे सुमेधाबाई हांगा म्हणटा. प्रार्थनेन आणि व्याख्यानां आयकतना मत भूल त्यो जाताल्यो आणि तांच्या तना मना वयलो शीण पैसावतालो. आणि थंयच्या वातावरणान त्यो केन्ना एकरूप जावन वतालो हे तांकां ताचे भान उरनाशिल्ले. निंबाच्या दाट रुखा वळींतल्यान वचपी बद्ध समुद्रार पावपी रस्तो कन्याकुमारीचो सुर्योदय आणि सुर्यास्त धवी निळी वाट शेणिल्ली कुपा नुस्तेकारांच्या ल्हारार धोलपी व्हडयो तांची पडपिंबा तांच्या मनाचेर आपणालो ताबो घेतात. ऐन गिमाच्या म्हयन्यान कन्याकुमारीत घण दाटून आयले त्यांना जुवान देखणो लवलवतो पक्षीराजाचे दर्शन पुराय 21 दिसाच्या कॅम्प शिबिरान आसतना ताका सुख देणो दिसतालो. मळबातल्यान उदकाचे जड गुळो थेंब पडूंक लागले आणि मातयेचो स्पर्श जातकीच मोरांच्या अंगा वयल्यान पाखन पाक थरथपाक लागता तेन्ना सृष्टी देवतेन मन लावन निर्माण केल्ले नयन मोहन देखणे शिल्प कशे दिसता. फुलांक देवान रंग दिलो पूण चमक मात देवान रत्नांक आणि सवण्यांक दिला असे त्यो म्हणतात. मोराच्या रूपाचे असे सुंदर वर्णन या प्रवास वर्णनांत सुमेधाबाईन केला. आणि त्यो म्हणतात की मोराच्या पुराय देहाकृतीची मस्तक भागा सावन शेपटा मेरेनच्या भागाची सुंदर काय नियाळटाना लेखिकेक कालिदासाच्या ऋतुसंवारात खोशी झाल्या मोराचे वर्णन याद येता. घन कोसळूंक जेन्ना धर्तरे येतात तेन्ना मोराक पळवन रवींद्र संगीतांतले बोल तांच्या ओठार येतात. मोराच्या म्हऱ्यान वचून पळयताना लेखिकेच्या हाती खावंक कांय ना म्हण मोरान चोच मारली. तेन्ना आयिल्ले भळबळीत रगत पळवन लेखिका मोराचेर रागार जायना. वेल्यान स्वताक ताका हात कित्याक लावंक गेले म्हण विचारता. वेळार तासाचे तोल दिवपाक घंटा वाजताली. तिका प्रतिसाद दिवपाक काय हे तिनूय मोर पियू पियू करत ओंकार नादांतल्यान एक आर्त विलाप सुरू करतात काय कितें असो प्रस्न तिका हांगा पडटा. जसजशे दीस गेले केंद्रातल्यान सगळ्या कडेन एक आपलेपणाचे नाते निर्माण झाले तशी या पियूची चौकळ जाल्ली. पियूचे विलाप वातावरण हालोवन सोडटा पूण लेखिकेक ते बरे दिसताले. तिका इतली चौकळ जाल्ली की सुमेधाबाई सकाळी गच्चेर वचून सुर्योदय पळयता तेन्ना हो मोरूय तिच्या फाटीक लागता आणि गच्चेर येता. या वयल्यान सवण्यांक मनशाची चौकळ जाता.
तेन्ना ती मनशाक सोडपाक पळयनात हे आमकां दिसून येता. पुराय 21 दिसांच्या शिबिरान मोराचो उल्लेख खंयच्या ना खंयच्या गजालीन हांगासर आमकां आसपावता. विवेकानंद केंद्रांतले शिक्षण, समाज कार्य आणि मूल्यांची जतनाय, व्यक्तित्वाची जडणघडण या गजालींच्या दर्शनान सुमेधाबाईन भारावून वतात. केंद्रान आयिल्ल्यो तेन्ना त्या जमावाच्या सांगातान कशें रावतले, सकाळी उठून योग क्लासीक कशें वतले असे विचार तांच्या मनान येताले. आणि मातोन दवरल्या देहाक कशें काम करचे म्हळ्यार जिवार येवचे असे म्हण लेखिका आपणाले दोष दाखोवन दिता. त्या बरोबर आपणाल्या आळसाचेर आपण कसो विजय मेळयलो हो ह्या विजयाच्या सुरांत्योय विजयी सांगतात. आपणाक योगाची आवड लागली, म्हजो आळसाचो पिंड बदलपाची प्रक्रिया शिबिरा वेळारच सुरू झाली असे सुमेधाबाय स्वतः विशीं म्हणटा. केंद्रान वेगवेगळ्या विषयाचेर व्याख्यान चर्चा जाताली. जशे तरेन वैदिक धर्मातल्यान कांय प्रतिकांचो अर्थ स्पश्ट करपी व्याख्यानां, भक्ती योग, आनंद अवस्था, भौतिक शास्त्रांचे तज्ञ, वैज्ञानिक आणि दार्शनिक हांचेर एकमेका कडेन आशिल्ले संबंध, बायलांक आर्य काळांत आयिल्ले महत्व, गुरुचे महत्व हाचेर जाल्ली व्याख्यानां, तशेंच केंद्राचे विस्तारीत कार्य, माय भुये खातीर आपले पुराय जिवीत ओपपी विवेकानंद केंद्राचे सगळे कार्यकर्त्यांचे हे सगळे कार्य पळवन अणभवन सुमेधाबाय सामक्यो भारावन वतात. आणि स्वताक आपणाल्या स्वतःचो अहंकार गोवन पडलो असे ते त्यो या प्रवास वर्णनातल्यान भाव उक्ता येतात. शेवटाक वैराग्य आणि विद्वत्ता हाचो अपूर्व संगम या विवेकानंद पुरमान झाला हे वाचप्यांक समजून येता. लेखिकेक नवी दृष्टी मेळ्या अश्यो त्यो म्हणतात. विवेकानंद हे आपणाले गुरु असे मानून त्यो त्या स्मारका फुड्यान लीन जाताना आमकां दिसता. विवेकानंद केंद्रातल्यान घडणुकेचेर डायरी बरयल्ल्यान हे प्रवास वर्णन जल्मांक आयले. लेखिकेचे संवेदनशील मन या प्रवास वर्णनातल्यान आमकां स्पश्ट दिसता. तांच्या मनाचेर पडिल्ली बिंबा, पडबिंबा या पुस्तकातल्यान उक्तायता. तांची भाषा समजूंक सारखी सोपी, सरळ, तशेंच त्यो पुस्तकांतल्यान वाचप्या कडेन संवाद सादतात अशें आमकां दिश्टी पडटा. एक एक गजाल त्यो काणी सांगल्या वरी आमकां समजता. तशेंच एक एक गजाल त्यो सांगत फुडें वता आनी आमच्या दोळ्यां मुखार हे प्रवास वर्णन एक चलचित्र प्रमाण दोळ्यां मुखार येवन रावता. सैमा विशीं, सवण्या जनवरां विशीं मोग हे तांच्या उलोवण्यांतल्यान आमकां दिसून येता. आणि सहज सादे जे विनोद आसा ते तांणी सोपे पद्दतीन मांडला आणि असे हे गुण विशेष लेखिकेचे वाचप्यांक दिसून येतात. देव बरे करू. देव बरे करू बा मॅडम प्रितका मांद्रेकर. अतिशय सुंदर रितीन तुम्ही विवेकानंद पुरमात या पुस्तकाचेर एक सुकुल्ली भोवणी तुमीच केली ना जाल्यार आमकां सगळ्यांक बरोबर घेवन गेली, देखून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. फुडल्या सुवातेर आमच्या मदीं आसा बाब इशान कुराडे. इशान कुराडे हो रविंद्रबाब केळेकार हांच्या उजवाडाचे सूर ह्या पुस्तकाचेर आपली मतां मांडटलो. इशानाची ओळख करून दिता. इशानान आपले 12वी मेरेनचे शिक्षण लॉयला हायर सेकेंडरी स्कूल मडगांव हांगासर पुराय केला. एक साहित्य रसीक म्हणून तो या कार्यावळीत वांटेकार जाल्लो आसा. देखून हांव तेजे कडेन मागता ताणें आपल्या उलोवपाक सुरवात करची. इशान तुका येवकार. नमस्कार, हांव इशान कुराडे. म्हजें आवडटें पुस्तक म्हळ्यार रविंद्रबाब केळेकार हांणी बरयल्लें उजवाडाचें सूर. ह्या पुस्तकांत रविंद्रबाबाची आप उक्तावणीची बरपां चडशे लेख
आनी जे कथेच्या रूपान आसात ते म्हळ्यार तूं आतां बुरावळ जाला जो दुसऱ्या पुरुषान म्हळ्यार सेकेंड पर्सनांत आसा आनी पावले म्हणटकूच जो तिसऱ्या पुरुषान म्हळ्यार थर्ड पर्सनांत आसा. ह्या पुस्तकांत घारापुरी वाराणसी हे सारख्या वाठारांचे उत्कृश्ट वर्णन आसा. तशेंच संतुश्ट जिविता खातीर हे सारखे तत्वगिज्ञानान भरिल्ले लेखूय आसात. ह्या पुस्तकांतल्या उजवाडाचे सूर ह्या लेखांत रविंद्र बाबान फातोडेर तनपारचे आनी सांजे वेळार बदलपी सैमाचे वेगवेगळ्या रंगांचे वर्णन केलां. तशेंच पुनः ओत्ताली ह्या लेखांत रातीच्या मळबाचे वर्णन आसा. घारापुरी ह्या लेखांत घारापुरी हांगसरल्या होवरेंतल्या मुर्तीच्या सोबीतकायेचे वर्णन आसा. जोग ह्या गोग्याक तर रविंद्र बाबान सैमाचे महाकाव्य अशें म्हळां. वर्ध्याची प्रेरणा ह्या पुस्तकांतलो सगळ्यांत दीर्घ लेख आसा आनी ह्या लेखांत रविंद्र बाबान वर्ध्याक आसतना आपल्या विचारान कशे बदल आयले आनी ते नवे कितें शिकले हे सांगला. ह्या पुस्तकांतलो म्हजे आवडटे पुस्तक हो लेख आसा तातूंत रविंद्र बाब म्हणटात की ते एक भौभाशीक वाचक आशिल्ल्या कारणान तांकां एक अमूक पुस्तक आपले आवडटे पुस्तक म्हणून सांगूंक जावचे ना म्हणून ते सैम हे आपले आवडटे पुस्तक अशे म्हणतात. रविंद्र बाबाचे हे पुस्तक म्हळ्यार बऱ्यातले बरे एक पुस्तक अशें म्हाका दिसता. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाब ईशान. खूप सुंदर रितीन तुवें रविंद्र बाबाल्या उजवाडाचे सूर ह्या पुस्तकाचेर खूप सूक्ष्म पद्दतीन आनी थोडक्यात एक आपले बरे तरेन विचार मांडले. फुडली सुत्रां बाय प्रणिता रेडकराच्या लागीं सोंपयता. बाय प्रणिता, तुवें फुडली सुत्रां आतां घेवची. सर अभिजीत पागी, लोलये काणकोण वाठारांत रावपी कोंकणी मोगी. ते वेवसायान शिक्षक आनी रविंद्र केळेकार ज्ञान मंदिरांत शिकयतात. तांकां नवें कितें शिकपाची आवड आनी जिद्द आसा. तशेंच भुरग्यांच्या विश्वान रावपाक तांकां भोव आवडटा. तांचे साहित्य भांगरभूंयचेर उजवाडाक येता. मागता आयज सर अभिजीत आमच्या मुखार कुळागरांतलो सर्गानंद हो न ध बोरकर हांचे पुस्तक आमच्या मुखार मागता सर अभिजीत पागी हांचे कडेन तांच्यानी आपले उलोवप सुरू करचे. नमस्कार. हांवें जें पुस्तक घेतलां तें कोंकणींतले नामनेचे कादंबरीकार न द बोरकर हांचे कुळागरांतलो सर्गानंद. हें पुस्तक वाचतना म्हाका खऱ्यांनीच खूब आनंद आयलो, खूब मजा आयली अशें हांव मानता. कित्याक कारण म्हजो जल्म जो आसा तो गांवांत जालो आनी गांवांत जाल्ल्यान हांवें कुळागराचो आनंद खऱ्यांनीच लुटला अशें हांव म्हणटा. सरळ हांव पुस्तका कडेन येता. लेखक गांव सैम, लेखकाक गांव सैम हे चड आवडटा आनी ताचेच दर्शन तांच्या बरपांत आमकां दिश्टी पडटा. कुळागरांतलो सर्गानंद ह्या पुस्तकांत लेखकान आपले अणभव नगसूत उतरांनी मांडल्यात. हे पुस्तक म्हाका आवडले ताचे कारण म्हणल्यार वाचतना म्हाका म्हज्या गांवचे आनी थंयच्या वातावरणाचे सैमाचे दर्शन जाले. ल्हानपणांत कुळागरांत वचून नाना तरेचे पराक्रम उपक्रम हांवूय करतालो. माडयांनी खेळटालो, न्हिदतालो, व्हाळार न्हांवपाक वतालो, तळयांनी उडयो मारतालो, माडाचेर चडटालो, आडसरां काडटालो. तशेंच पोंयार बसून ओडपाचोय खेळ आमी खेळ्ळ्यात. अशे कितलेशेच कुळागरांत आमी अणभव घेतल्यात. ह्या पुस्तकांतले आनी एक व्हडपण म्हणल्यार हातूंत आशिल्ले हेर ललीत लेख जे आसात ते खूब सुंदर आनी फारसीक भाषा शैली वापरून, विनोदी भाषा शैली वापरून लेखकान मांडल्यात. तातूंतलेच कांय लेख म्हटल्यार
कथा एका फाताची, पुडव्याची करामत, काश्टी नीज गोयकाराची, मुंडासव, तोपयेची काणी, आसा फटे खाताशी, कुळागरांतली लक्ष्मीबाय अशे तरेचे ललित लेख जे आसात ते ह्या पुस्तकांत आमकां वाचपाक मेळटात. पूण हे सगळे लेख वाचतना म्हाका अशें दिसलें की लेखकाक गांवगिऱ्या वातावरणांत रावपी लोकांचो चड मोग. मुंडासो म्हणटना मुंडाशाचेर केल्ली चर्चा वा विनोदी शैलीन मांडिल्ले विचार खूब सुंदर रितीन ताणें ह्या पुस्तकांतल्यान आमकां सांगल्यात. अशा वेगवेगळ्या प्रसंगांतल्यान ताणी आपले अणभव सुंदर आणि विनोदी शैलीन मांडल्यात. सैम देवतेचे दर्शन घडयतना सैमीक सोबीतकाय मनाक खूब भावता. हे पुस्तक वाचतगीर म्हाका अशें दिसलें की हांव खंय तरी परत म्हज्या भुरगेपणांत पावला काय. आणि एक सांगता की तांच्या ह्या अणभवांतल्यान हांव परतून म्हज्या कुळागरांत वचपाक शकलो. हे म्हाका खूब खूब उमेद येता की हांव जेन्ना ते पुस्तक वाचलें तेन्ना म्हाका दिसलें की खऱ्यांनीच लेखक आमगेर आयिल्लो काय ल्हान आसतना आमच्या घरा कडेन खंय तरी बसून म्हाका पळोवन बी हे पुस्तक बरयलां काय अशें म्हाका दिसतालें. कारण ते वाचतना हांव म्हाकाच प्रत्यक्षान त्या कुळागरांत अणभवतालो, कुळागरांत हांव म्हाका पळयतालो. झाडां पेडां आनी फळावळ हांचे वर्णन वाचतना म्हाका अशें दिसतालें की लेखक खऱ्यांनीच थंय आसा असो. गांवपणाची देख आणि जाणटेल्यांची शान म्हणटा तशें फात, मुंडासो, पुडवे, तोपी हांचे वर्णन ताणी विनोदी शैलींनी केलां. पयलींचे लोक एका वाल्यार जग पळयताले तेन्ना एका वाल्याचे, पुडव्याचे, मुंड्याशेचे महत्व ताणें हांगा ह्या पुस्तकांत आमकां मांडिल्लें पळोवपाक मेळटा. आयज आमकां तशीं गच्च भाटां कुळागरां पळोवपाक मेळनात. ताचें कारण लोक आधुनीक साधनांचो वापर करतात. हे पुस्तकांतलें म्हाका कुळागर खूब आवडलें ताचें कारण हांवें तें म्हज्या आयुश्यांत पळयलां. आतां परत पळोवपाची संद म्हाका ह्या पुस्तकांतल्यानूच मेळ्ळी देखून कुळागरांतलो अणभव खरोच म्हज्या खातीर सर्गानंद जावन आयलो. सर्गाची कल्पना प्रत्येकटो आपले परी आपल्या विचारांत वेगवेगळ्या तरेन रितीनी करता. सर्गांत आशिल्लीं सगळीं अप्रुपां आमी ह्या धर्तरेचेर वेगवेगळ्या गजालींतल्यान सोदपाचो यत्नय करतात. पूण सर्ग खंय आसा हाचो विचार हें पुस्तक वाचतकीर तुमकांय समजतलो. कोंकणी भाशा मंडळान ही संद दिल्ल्या बद्दल हांव तांचो उपकारी आसा. देव बरें करूं. सर, जेन्ना तुमी हे पुस्तक वाचून जो कुळागरांतलो आनंद घेतला आसतलो तो आयज आमी तुमच्या उतरांतल्यान घेतला देखून तुमकां भरभरून परबी. मुखार येता इशा मधुसुदन लवंदे. सध्या धेंपे कला आणि विज्ञान महाविद्यालयान पहिले वर्ष कला शाखेन शिकता. त्याचे साहित्य ताका साहित्य वाचनान भोव गोडी आसा. आयज आमच्या मुखार कृम सुकटणकर हांचे धुमक्यार धुमके ह्या पुस्तकाचेर ते उलोवप करतले. मागता बाय इशा कडे ताणें उलोवप सुरू करचे. नमस्कार, हांव इशा लवंदे. आयज हांव म्हाका आवडिल्ले नामनेचे विनोदी साहित्यीक कृम सुकटणकार हांणी बरयल्या धुमक्यार धुमके पुस्तकाचेर थोडे भितर उलोवपाक सोदतां. कांय वर्सां पयलीं हांव 10वेक आसतना फाल्यां परिक्षा म्हळ्यार आयज म्हजें एक अभ्यासाचें पुस्तक शेणलें. घरांत असो एक तणाव निर्माण जालो. हांवें तें पुस्तक सोदलें. सोदता आसतना मदींच म्हाका म्हज्या पुस्तकांनी सुनाप्रांत हें दिसाळें सांपडलें आनी ताचे वयल्या भुलुसूप ह्या लेखाक हांव आकर्शीत जालें आनी सहज म्हणून तें वाचपाक लागलें. वाचता आसतना म्हाका इतलें हांसूंक येवपाक लागलें की हांव म्हजो सगळो तणावूच विसरलें. आनी तें दिसाळें हांवें मागीर भायर हाडून म्हज्या मम्मी, पप्पा, भावाक तातूंत ताज्या वयलो तो लेख वाचून दाखयलो. सगळींच जाणां हांसपाक लागलीं. घरांत अशें सुंदरशें वातावरण निर्माण जालें. मागीर म्हाका कळ्ळें की म्हाका कांय दिसांनी कळ्ळें की भुल्लुसप हो विनोदी लेख धुमक्यार धुमके ह्या पुस्तकांत आसा. हांवें तें पुराय पुस्तक मुजरत वाचून काडलें. एका परस एक विनोदी लेख म्हाका वाचूंक मेळ्ळे. वाचता आसतना हांसून येताच.
आणि लेखकान लेखातलो दर एक विषय बारीकसाणेन हाताळा ते दिसून येता. लेखकाची निरीक्षण शक्त कितली उजवी असा ते लेख वाचताना कळता. जरी लेख विनोदी असले तरी वाचता असताना आमच्या ज्ञानान भर पडता आणि तातूतल्यान देखूय मेळटा. जायते गंभीर विषय लेगीत लेखक आपल्या विनोदी शैलीत सुटसुटीत पद्धतीन मांडटा हे वाचताना दिसून येता आणि मागीर ते बरे तरेन लक्षातही पडता. काय लेख वाचताना लेखकाची काकूट येता पूण वाचताना हसूंक आयल्या बगर रावना. ताणी उबारिल्ली पात्रां सामकी रिलेट जाता आणि ती आमच्या जिणेत असा काय म्हणून आम्ही सोदूंक लागतात. काय लेख वाचताना तातूंतली पात्रां सामकी दोळ्या मुखार येतात तर काय लेख वाचताना मनशाच्या स्वभावाचो लेखकान बरोच अभ्यास केला हे म्हणपाचे दिसून येता. ह्या पुस्तकांत दर एक लेख खूप वयल्या स्तरा वयलो जावन असा कारण लेखक हातून आपल्याचेरूच विनोद करता आणि समाजातले व्यंग आपल्या विनोदी शैलीन बरे तरेन मांडा. तर जेन्ना जेन्ना म्हाका कसलोय तणाव येता तेन्ना तेन्ना हांव हे पुस्तक घेता आणि वाचता आणि हांव तणाव मुक्त जाता. देखून म्हजे हे पुस्तक खूप आवडीचे. देव बरे करू. देव बरे करू बाय ईशा. जिणेंतलो ताण कमी करपाक आमी विनोदी साहित्याचो साथ सोडचो न्हय अशेंच वाचीत रावचे. मुखावयली सत्रां हांव गौरंग बाबाच्या हातीन सोपयता. देव बरे करू प्रणिता. देव बरे करू प्रणिता. मुखावयले सुवातेर आमच्या मुखार येता बाय वैदेही जळापकर. हे आमच्या मुखार श्री श्रीनिवास बोबे काकुलो हांच्या कुटुंबातलो मोग या पुस्तकाचेर आपले उलप करतले. वैदेहीची थोडक्यात ओळख दिवची म्हळ्यार ताणें आपले शिक्षण रविंद्र केळेकर ज्ञानंद मंदिर हांगासर फावो केला. साबार सर्तींनी ते वांटेकार जाता आणि सांगपाक खूप खोस भोगता की शणै गोंयबाब कथामाळा जी गोंयभर एक फामाद कथामाळा त्या फामाद कथामाळीचे ते जैतिवंत लेगीत जावन आसा. वाचपाची आणि बरोवपाची भोव आवड आशिले हे वैदेही आमच्या मुखार कुटुंबातलो मोग या पुस्तकाचेर आपले उलप करतले. वैदेही तुका येवकार. तुवें आपल्या उलोवपाक सुरवात करची. सगळ्यात पहिली सगळ्यात पहिली देव बरे करू गौरंग दादा, तुवें म्हजी इतली सुंदर ओळख करून दिली. खरें तर आयज हांव उलोवपाचें आसा कुटुंबांतलो मोग ह्या पुस्तकाचेर. हें पुस्तक म्हाका मेळ्ळें जेन्ना हांव सातवेक आशिल्लें तेन्ना. खरें तर शणै गोंयबाब कथामाळे खातीरूच एका कथेची निवड करपा खातीर म्हणून हांवें हें पुस्तक घेतिल्लें. पूण जेन्ना हांवें हें पुस्तक वाचपाक घेतलें तेन्ना एका फुडल्यो एक खूब बऱ्यो कथा म्हज्या दोळ्या मुखा वयल्यान गेल्यो आनी तेज्या मागीर हांवें खूब कोंकणी पुस्तकां वाचल्या. पूण हें पुस्तक म्हाका सगळ्यांत चड प्रभावी दिसलें आनी तें आजुनूय दिसता. तर हांव पयलीं लेखकाची थोडक्यात वळख करून दिता. हें पुस्तक बरयलां श्री श्रीनिवास भोवे काकुलो हाणीन. ह्या पुस्तकाचें संकलन तांचे पूत श्री महेंद्र श्रीनिवास काकुलो हाणीन केलां. ताणीं सांगिल्ले प्रमाण श्रीनिवास बाब एक जबाबदार घरकार, एक मायेस्त बापूय आनी खरेपणान एक सज्जन मनीस तितलेच मायेस्त आसले. तांचे वाचन आकांत तितलोच व्हड पुस्तक संग्रह. तांकां बरे गद्य बरोवपाक येतालेच तर पद्य बरोवपाकूय बीन ते फाटी नासले. ते भाशांचे अभ्यासक जावन तांकां सात वेगळ्यो वेगळ्यो भाशो कळटाल्यो. श्री श्रीनिवास बाब एक वेगळेच व्यक्तिमत्व आशिल्ले. ताणीन जरी लेखन थोडेच केल्ले तरी जे केल्ले ते समाजाक देख दिवपी आसा. कुटुंबातलो मोग ह्या त्यांच्या पुस्तकाक जरी कुमारकथा असल्यो तरी ल्हान व्हड सगळ्यांक हे पुस्तक आनंद दितले. आमचे जिणेक लागून पडपा सारख्यो साध्यो सरळ सोप्यो गजाली लेखकान बेस बरे रितीन मांडला. हातूंत भितर ताणीन कांय ऐतिहासीक पात्रांचोय आधार घेतला.
माणकुल्यांक त्यांच्याच भाषेन समजावन सांगपी ह्यो कथा आसात. आमच्या जिणेंत श्रद्धा म्हत्वाची. मनशान जिणेंत जितले प्रॅक्टिकल चिंतप गरजेचे तितलीच किंचित भर श्रद्धाय म्हत्वाची. श्रद्धा आपल्या मनाचे बळगे वाढयतात आणि आमच्या सभोवतणी आशिल्ल्या काय अपरिचित शक्तींची जाणविकाय आमकां करून दिता. मनशान बऱ्याच फावटी आसचो पडटा तो म्हणजे विश्वास. हो एक संदेश एका काणीच्या माध्यमातल्यान लेखकान खूप बरे रितीन मांडला. फुडल्या सुवातेर कुटुंबातलो मोग, ज्या काणयेक वयल्यानूच ह्या पुस्तकाचे नाव पडला. ह्या काणयेत बापूय म्हणजे अजाणतेपणान श्रीनिवास बाबालेच प्रतिबिंब असे त्यांचे पूत महेंद्र काकुलो सांगतात. जीवाक जीव लावपी मनशान कशे आपले पोट आपली रूच मारून आपल्या मनशां खातीर बरी वस्त दवरली आणि ती कशी आणि तीच बरी वस्त कशेच घुवन घुवन तांचेच कडेन पावली ह्याचे उदाहरण ही काणी. काम दिता दाम ह्या म्हणीक तर लेखकान एके कथेतल्यान फावो तो न्याय दिला. मनशा भितर जिणेंत फुडें सरपाक स्वाभिमान आसचो, अहंकार न्हय. आपूण कितलोय व्हड आसलो तरी कष्ट केल्ले बगर पर्याय ना आणि कष्ट करपी मनशाक जैता बगर पर्याय ना ही देख ह्या पुस्तकान मांडल्या. निमाणे कडेन मुद्दम ह्या काणयेचे नाव घेऊन उल्लेख करपाक सोदता जी म्हज्या काळजांत खूप लागीची. ती काणी म्हणजे धा बोटां मोडूक लाग. हांवें जशे सांगिल्ले तशे शळे गोंयबाब कथामाळेक हांव पयल्या फावटी वांटेकार जाल्ले तेन्ना हांवें हीच काणी निवडिल्ली जिणेन म्हाका जैतिवंतूय केल्ले. दिसता तशे नासता म्हणून जग फसता. आपले जिणेंत ल्हान ल्हान पावस संयमान आणि विश्वासान उबारचे आणि जो मनीस हे करता तोच जिणेंत फुडें सरता हे ह्या काणयेंतल्यान शिकपाक मेळटा. कुमारकथा जश्यो ल्हान माणकुल्यांक बऱ्यो तश्यो व्हड जाणट्या मनशांकूय बी त्यो तितल्योच प्रभावी ठरतात त्यांच्या मनातल्या तरणाटेपणाक जागे दवरपाक. आणि म्हाका दिसता की कुटुंबातलो मोग हे पुस्तक तर माणकुल्यांक बरी देख आणि जाणट्यांक एक नवीन दृष्टिकोन दिवपा खातीर खूप गरजेचे आसा. तुमकां म्हजे उलोवप आवडला उरतले अशें धरता आणि म्हजी दोन उतरां सोपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं वैदेही. खूप सुंदर रितीन तुवें पुस्तकाचेर भाष्य केलें आणि अतिशय खूप सूक्ष्म पद्धतीन ताचो आस्वाद घेतलो देखून तुका करपी. इश्टानो आता निमण्या सुवातेर हांव ह्या कार्यावळीचे निमणे मानेस्त सादरीकरणाक आपयतां बाय रिया बेंगलोरकर. ते रेजिनाल्ड बा फेर्नांडीस हांच्या वॅलेन्सिया ह्या पुस्तकाचेर आपलें मत मांडटाले. रियाची थोडक्यान वळख करून दिवची जाल्यार ताणें आपले पदवी शिक्षण हे रोजरी कॉलेज नावेल्यान आसून पुराय केला. जाल्यार ताणें तशेंच ताणें गोंय विद्यापीठा सावन पदव्युत्तर शिक्षणाची पदवी घेतली. त्याच भायर शिक्षणशास्त्र महाविद्यालयांत ते आपलें फुडलें शिक्षण घेतात. ताचें साहित्य दर म्हयन्याची रोटी परमळ सारख्या मासिकांनी उजवाडा येतात. साबार राष्ट्रीय तशेंच आंतरराष्ट्रीय कार्यावळींनी लेगीत ते कार्यरत आसा. उच्च माध्यमीक म्हणा महाविद्यालयीन वा सगळ्या पावण्याचेर ताका खूब पुरस्कार लेगीत फावो जाल्या. देखून हांव आतां निमण्या सुवातेर ह्या कार्यावळीच्या हांव आपयतां बाय रिया बेंगलोरकर. रिया बाय, तुवें आपल्या उलोवपाक सुरवात करची. सगळ्यांक देव बरी सांज जावन येता. सगळ्यांत पयली कोंकणी भाशा मंडळाच्या कोंकणी वाचन विश्वा अंतर्गत घडून हाडिल्ल्या आयच्या ह्या कार्यावळीन म्हाका म्हजे विचार मांडपाची संद दिल्ल्या खातीर प्रणिता आनी गौरंग, तशेंच कोंकणी भाशा मंडळाच्या जालवणदारांक खूप परबी आनी दिनवास. म्हजे आयचे उलोवप
रेजिनाल्ड फेर्नांडीस हांच्या वेलेन्सिया ह्या रोमाशीचेर जातले. ही रोमाशी म्हाका कित्याक आवडटा हाच्या संदर्भात ताचो आशय विशय भास आजच्या घटकेन ताचो संदर्भ आणि आसपाव म्हज्या उलोवपांत जातलो. रेजिनाल्ड फेर्नांडीस हो रोमाशी बरोवपी सगळ्या गोंयकारांक तशेंच कोंकणी मोग्यांक वळखीचो. ताणें 200 वयर आपल्यो रोमाशी बरयल्यात 1955 ते 1992 मेरेन. वेलेन्सिया ही रोमाशी एका चूक नाशिल्ल्या कोयद्याची जो एका कुड्ड्या चलेच्या मोगान पडटा. ही असली रोमाशी जी दोग मनशाच्या हांगा एका जोडप्याच्या मोगान तांकां कसले आटे विटे सोदचे पडटात ते रेजिनाल्ड फेर्नांडीस बो बरे तरेन आपल्या रोमाशीन फुडें हाडटा. ही रोमाशी एका कुड्ड्या चलेची जे भुरगेपणांत हांव कुड्डे आशिल्ले ताणें करूंक ना त्या किर्मीचो ताका जबाबदार करतात आनी एका मुणकाराचो चलो जो आपल्या भाटकाराच्या रागान बोणकोणींत पडटा पूण तो पडून धांवता असल्या जोडप्यांची ती रोमाशी. ते जोडपे आपल्याच उणेपणाक लागून कसले परिस्थितीक तोंड दितात आनी ताचे फ्रॉम गिल्टी टू नॉट गिल्टी हो प्रवास लेगीत हांगा दिसून येता. एक कुड्डे कितल्या वर्सांनी संवसाराचो उजवाड पळयतकच ताडली ताचे फुडली सुकेश जीण लेगीत हांगा दिसता. वेलेन्सिया ही रोमाची इश्टागत आनी मनीसपण विश्वासघात सर्वसाधारण मनशाच्या जिविनांत आयिल्ली आडखळी गोंयच्यो समाज आनी वेवसाय पुर्तुगेज राजवटकीच्या काळांत आशिल्ल्यो हांच्यो घटको आयज लेगीत कितल्यो प्रभावी आसात ते बरे तरेन चित्रायला. इश्टागत ह्या विशयाचेर प्रगटपणान रेजिनाल्ड फेर्नांडीस आपले विचार मांडटा. ह्या रोमाचीन जायते तरांच्यो इश्टागती दिसतात. पियुश आनी गांवदेस तांची खरी इश्टागत. पियुश ताका वेलेन्सियाक भेटूंक आदार करता आनी ताकाच लागून गांवदेस आपणाक आनी वेलेन्सियाक निश्पाप म्हूण जाहीर करूंक आदार जाता. ही तांची भुरगेपणांतली खरी इश्टागत. तांची रोमाशीन आनीक एक तरेची इश्टागत दिसती पडटा ती म्हणल्यार कपटी इश्टागत जंय एक इश्ट दुसऱ्या इश्टाचो घात मारता. दामयम जो गांवदेसाचो आदलो इश्ट आसलो तो वेलेन्सियाच्या कुड्डेपणाचो फायदो घेता आनी ताका व्हरून पुलिसाच्या आदीन करता. अशें केल्ल्यान दामयवाक नामना मेळटा आनी ताचो बापूय जो गांवदेसाचो बदलो व सूट घेवंक सोदतालो तोय ते करूंक फुडें सरता. दामयाव आपल्या भुरग्यापणांतल्या इश्टाक आड वेता आनी आपलें नांव जोडून ताचो विश्वासघात करता. आनीक एक मोलाची इश्टागत दिसती पडटा ती म्हणल्यार वेलेन्सियाचो खाशा बापूय आनी वेलेन्सियाक पोशिल्लो बापूय जेरनिमो. एकलो इश्ट दुसऱ्या इश्टाच्या फॅमिली पासत आपली जबाबदारी खूब बरे तरेन फुडें व्हरता आनी वेलेन्सिया जे कुड्डेपणान जियेताले ताका उक्ते सोरिना. उरफाटे ताचे खातीर कितले वयजांक दाखयता पूण कांयच उपाय जायना. रोमाशेन आनीक एक अशी आशय आसा तो म्हणल्यार गोंयकार मुणकारांच्या जिवितांत जे कश्ट आनी त्रास ताणें सोसल्यात ते बरोवपी भाटकार आनी मुणकार असले त्रासाक फुडो करता आनी हेच विशय तो आपल्या रोमाशीन बरेपणी फुडें हाडटा. गांवदेसाची फामील जी एका भाटकारागेर काम करताली आनी ती मुणकार म्हूण थंय आपलो राबितोय करताली तांकां तो भाटकार म्हणगे दामयामाचो बापूय भोव पिडापीड दितालो आनी हाचे हाल उपाद्रे करतालो. एका दिसा जेन्ना गांवदेसाचो बापूय भाटान खणटालो तेन्ना ताच्या बापायक भांगार आनी रुपयान भरिल्लो कोळसो मेळटा. तो ते लिपयता पूण त्याच वेळार भाटकार त्या जाग्यार पावता आनी तो कोळसो ताचे कडल्यान काडून घेता. पूण दामयावाचो जो बापूय आशिल्लो तो ताका ते करूंक दिना आनी इतलेंच केल्ल्यान तो तांचेर आड एक केस करता की ते आपले भांगार चोरून वतात म्हणून. कायद्यान ते तांचे भांगार नाशिल्ले, ते भांगार तांच्या पुर्वजाचे आशिल्ले जे ताच्या मुणकाराक ते फावो जाल्ले. पूण
अशें सगळें केल्ल्यान हांगा मुणकार आनी भाटकार हांचे मदीं जो द्वेष आशिल्लो जे तांचे वायट संबंद आशिल्ले ते ह्या रोमाशीन फुडें येतात. मनशाचे एकामेकाचेर आशिल्लो निस्वार्थ मोग ह्या रोमाशीन एक मुखेलपणान गुंतून आयिल्लो आशय. मनीस खऱ्यांनीच कुड्डो जावन लेगीत फक्त ताच्या चरित्रांतल्यान चरित्राच्या स्पर्शांतल्यान आपल्या मोग्याक कसो वळखूंक शकता आनी हाची एक रोमाची बरी देख. एक कैदी जो एका कुड्ड्या चलेच्या मोगान पडटा आनी जिवीत भर ताचे ताचो सांगात घेता की तरणाट्यांक बो करून जो तरणाटी वाचक आसा ताका एक खरी देख. गोंयचो समाज आनी ताचो वेवसाय हांचेर लेगीत ही रोमाची उजवाड घालता. ह्या रोमाशेंत रापणकारा विशीं खबर आयल्या. रापणकार कशे आपले वडील वेळेर सांबाळटाले आनी आपल्याच वाठारांतल्या सगळ्या रापणकारांची वडील लेगीत ते वळखताले हाचे विशीं रोमाशीन भो बरे तरेन उलोवप जाला. गांवदेस वालंसियाक घेवन रातच्या काळकांत जेन्ना एक रापणकाराचे वडे आपल्या गांवांतल्या मोर्ची हाडटा तेन्ना सकाळच्या वेळार एक रापणकार ते वडे दुसऱ्या गांवाच्या जुवांतले म्हूण वळखता. गांवदेस अशें चिंत्तालो आपूण रातच्या वेळार आपल्या गांवांतल्यान मोर्चे वेतलो थंयच्यान पेरणे दोंगरार चलून वेतलो जंय तो रुप्या भांगाराचो कोळसो लिपून दवरिल्लो तो घेतलो आनी तेरेकोल न्हंयतल्यान पळून रत्नागिरी वचून तूंय ती दोगांयनी आपलो नवो संवसार सुरू करतली. पूण ते व्हडे मोर्चे सापडल्यान ती दोगांय आपल्याच कर्मांनी फसतात आनी वेलेन्सियाक कैदी म्हूण जाहीर जाता. पुर्तुगेज राजवटीच्या वेळार गव्हर्नराक कशे आपल्या जिविताचो भंय आसलो आनी ताका लोक कसो आताक करतालो हे वेलेन्सियाच्या बापायच्या मरणा वेळार आमकां समजता. वेलेन्सिया खाशा बापूय जो गव्हर्नराचो राखणदार आसलो तो ताका एका फारा पासून वाटायता आनी आपल्या जिविताचे बलिदान दिता. ह्याच वेळार एक गोंयकाराक दुसऱ्या गोंयकाराची व कसल्याय मनशाची कसले तरेन मोग आदर आसा ते आमकां ह्या रोमाशेन दिसून येता. आखरेक ह्या रोमाशीची भास सोपी सरळ आसा. ही रोमाशी वाचप्यांक सुरवातेक ज्या प्रश्नान गुंतून दवरता ती जशी जशी रोमाशी फुडें वता ताचे तशेंच वास्तवतायेच्या आनी वेव्हारिकतायेच्या तर्कान ते प्रश्न सुटावे करता. बरोवपी बरयतना विचारांनी कितलो रोमून गेल्लो आसा हे वाचप्या मुखार येता. दर एक गजाल बारीकसाणीनच न्हय तर सत्य परिस्थितीन लेगीत ती कशी घडटली आनी हे कितले बरे तरेन रोमाशीन चित्रायला. दर परिस्थितीन व देखावान घडपाचे कारण ताका लागूनच येता. ह्या रोमाशीन जायती पोरणी उतरावळ आयल्या जी गोंयकार क्रिस्तावां मदीं मुखेलपणान घडटाली. अशा उतरांचो आस्पाव हांगा जाल्लो मेळटा. बरोवप्याचे विचार करपाची शक्त युवा लेखकांक लेख दिवपी. दर वाचप्याक ही रोमाशी कितें ना कितें तरी शिकोवन वता. रोमाशी वाचप्यांक सुरवात ते अंत पासून एका वातावरणांत गुंतून दवरता आनी खंयच ताचो संबंद तुटना. रोमाशी हो साहित्य प्रकार जाता तितल्या वाचप्या मेरेन पावचो आनी ताचेर आनीक उलोवप जावचें अशें आस्त बाळगिता. देव बरें करूं. देव बरें करूं भायरिया. खूब सुंदर पद्दतीन तुवें ह्या रोमांसीचेर उलयले आनी खऱ्या प्रमाणान प्रत्येकाक आगळी वेगळी उमळशी ती रोमांची वाचपाची तुवें लायली देखून तुका परबी भेटयता. अशे तरेन इश्टानो आमच्या ह्या बाराय मानेस्तांनी आपआपले परीन आपल्या आवडट्या पुस्तकाचेर खूब सुंदर अशें उलोवप केल्लें आसा. देखून सगळ्यांत पयलीं हांव ह्या सगळे बाराय मानेस्तांक खूब मना काळजासान परबी भेटयता. इश्टानो ही जी साखळ आसा ती अशीच तरेन मुखार वचपाक आमी प्रयत्न करतले आनी ह्या साखळीत तुमचो आमकां खूब मोलादीक हातभार जाय देखून तुमचे कडेन मागता की असोच तुमचो उदंड प्रतिसाद आमकां सदांच फावो करचो. कार्यावळ सोंपोवच्या पयलीं हांव निमणे कडेन मागता आयच्या कार्यावळीचे जोड संयोजक बाय प्रणिता रेडकर हाच्या लागीं गीता आनी ह्या उपकाराचे उलोवप करचे. बाय प्रणिता, निमाणी सुत्रां तुजे कडेन.
आमी ह्या कार्यावळीच्या शेवटाक पावल्या हे सांगताना खरे म्हळ्यार मनांक दुख भोगता मात आमी परत मेळटलीच. आयच्या ह्या कार्यावळीक आमकां खूब बरो प्रतिसाद मेळ्ळो देखून कोंकणी भाषा मंडळ तुमचे सगळ्यांचे उपकारी आसा. आपल्या आवडट्या पुस्तकाचेर 5 मिनटां भितर उलोवप सोपें न्हय मात आमच्या उलोवप्यांनी दिल्ल्या संदीचो वेळाची मर्यादा मतीन घेवन बेस्ट बरो वापर केल्लो देखून तुमकां भरभरून परबी. तशेंच खंयची कार्यावळ प्रेक्षका शिवाय अपूर्ण आसता देखून आमच्या उत्साही प्रेक्षकांक हांव दिनवासतां. आयची ही कार्यावळ प्रत्यक्षांत हाडपा खातीर आमकां जायत्या जाणांचो हातभार लागला तांकांय हांव हांगा दिनवासतां. कोंकणी भाषा मंडळाची फुडली कार्यावळ साहित्यीक गुरुनाथ केळेकर हांची गांधी साहित्य ही 11 फेब्रुवारी ह्या दिसा जातली. आयज जसो तुमी आमकां भरभरून प्रतिसाद दिला तसो आमकां फुडें मेळटलो ही म्हाका खात्री आसा. इतले म्हणून कोंकणी भाषा मंडळाच्या वतीन हांव प्रणिता रेडकर तुमचो निरोप घेता. देव बरें करूं.